Angelina, Angelina, सुबी तुझे ना Angelina, उडता बसताना रातीक न्हिदताना उगडास म्हाका येता तुजो Angelina, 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 सुबी तुझे ना Angelina, उडता बसताना हॅलो शेकतेस दायकर आईल्या चेहऱ्याने पुढे येऊनचे नवऱ्या बाबा सांगता तस्वीर एक सांगत दिवच्या दायकर मुखार यात पावणे 7 जाली वरां दायकर आयिल्ली सैरीन तुम्ही बऱ्या मनान वेळार आयल्यात आनी थंयच बसल्यार आयिल्लो वेळ कांय फायदो नातले बरें जाता देखून येया मुखार या नवऱ्या बाबा सांगता फोटो काडूंक अवकाश आसा मुझ्या खुशीची बरक तूं मोग वाडोवची जरक तूं नदर तुजी ती मुजेर पडताना काळीज मुजें तें फुमा जाता मुझ्या खुशीची बरक तूं मोग वाडोवची जरक तूं नदर तुजी ती मुजेर पडताना काळीज मुजें तें फुमा जाता Angelina, Angelina, सोबी तुझे ना Angelina, उडता बसताना रातीक न्हिदताना उगडास म्हाका येता तुजो Angelina, म्हाका सदा हांव देवा लागीं लग्न मुजें जावं म्हूण तुजे संगी भाग म्हाका तें मेळा जाल्यार अर्गां दिता देवाक जिणी भर म्हाका सदा भाग म्हाका तें मेळा जाल्यार अर्गां दिता देवाक जिणी भर उडता बसताना रातीक न्हिदताना उगडास म्हाका येता तुजो Angelina, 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 सुबी तुझे नाव Angelina, उडता बसताना रातीक न्हिदताना उगडास म्हाका येता तुजो Angelina.
मगचनो नवऱ्या बाबा सांगता तस्विरी काडूंक तस्विरी सांगात दिवंक आपल्या हांगासर वेळ आसा जायतीं सैरीं देर येवन पावल्यांत फ्रेंड्स वेल विशर्स फिरगसकरां वाड्याकारां अशीं जायतीं हांगासर पळोवंक आमकां मेळटात तुमी नवऱ्याचेर मोगून अभिमान दवरून हांगासर येवन पावल्यात वेळार पावल्यात नवऱ्या बाबा सांगता तस्विरीक तुमी सांगात दिवंक जाय म्हणून आमच्या मोगाचो उलो आसा सांगतास आयच्या सगळ्या कार्याचें लायव्ह ट्रान्समिशन आरंभ जालां फ्लॉयड डिमेल्लो कसिया फेसबुक पेज सांगतास यूट्यूब हांगा दोनांत लायव्ह ट्रान्समिशन जावन आसा संवसारभर जायतो लोक आयचे कार्य पळोवंक अत्रेकान आसा सांगतास तुमचे सैरीं देरीं कजिन्स फॅमिली मेंबर्स परगांवांत आसात बेंगलोरांत आसात मुंबयांत आसात तांकां कार्याक येवंक जावना तांकां तें लिंक शेअर करा फॉरवर्ड करा आपले हांगासर आयच्या कार्याचे लायव्ह ट्रान्समिशन आमी आरंभ केल्लें आसा परवांचे रेस्पेर सांगतास काजाराचो संभ्रमी लायव्ह आसतलो परत नांव सांगता फ्लॉयड डिमेल्लो कसिया फेसबुक पेज सांगतास यूट्यूब चॅनल तांतूं लायव्ह प्रसारण आसतलें वेळार आयचें कार्य हांगासर आरंभ जातलें देखून जर कोण हांगासर फोटो सेशनांत भागीदार जावनात लागशिल्लीं मोगाची कुटुंबादारां सैरीं देरीं फ्रेंड्स तुमी मुखार येवचें नवऱ्या बाबा सांगता तस्विरीक सांगात दिवचो त्या आकाशार तुझे रूपने स्वप्नेन बसला केदना येशी गोपांत मेळशी तुझ्याच यादीन राखून रावला निळशा त्या आकाशार तुझे रूपने स्वप्नेन बसला केदना येशी गोपांत मेळशी तुझ्याच यादीन राखून रावला तुझीच दोस्तात नियाळून उतरा तुझी आशेत घेव गोपांत म्हज्या आराम तूं धर वेंगेन तुझ्या निळशा त्या आकाशार तुझे रूपने स्वप्नेन बसला केता येशी गोपांत मेळशी तुझ्याच यादीन राखून रावला हात मुजो मोगातूं धर सांगात तुजो जाय म्हाका जिणयेच्या हर घडये सांगातीन तूं जा मोगा निळशा त्या आकाशार तुझे रूपने स्वप्नेन बसला केदना येशी गोपांत मेळशी तुझ्याच यादीन राखून रावला भोंवतणी कित्याक निष्ठूर जालाय मोगा ये बेगी मेळ म्हाका सोबोय फुडार तुये आंजा
संसार तुझे रूपने स्वप्नेन बसला केता येशी गोपांत मेळशी तुझ्याच यादीन राखून रावला जासिल्ला जासिल्ला मोग तुझो तुदी माथा जासिल्ला हो जासिल्ला हांव तुझो तू माथा तू मुझे हांव तुका ओ हो हो आहा हा हा ला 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 ला
पोळोचे पळजलीक संद्रा बरी वदन रेताचे पळोवन ताका लागला म्हाका पिशे काजराचे करचे कितें कळणार ते फिरगी भाशेचे सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझे जागोबा सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझे जागोबा गांवच्या एका काजराक हांव पदां गायताना सोबीत सोबीत चेडवां कुशीन दोळे मोडतालो तांतली थोडी पदांक लागून म्हजेर बोलतना हांव रे एकलो देडे पळोवन पदां विसारलो माजरा सारके दोळे ताचे म्हाकाच देखताना फोटी मारिना हांवें ताका तोटो मारिल्लो तोटो लागून मोगाक आमचो मोंगो फोडताना हाय कोमनी उलयना म्हणून ते नेणा आसलो सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझे जागोबा सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझे जागोबा अर्दी कुरी फिरगी हांव उलयता तरी आमच्या मदें काजाराचे उतार जाला काजार जाताच खंडिता पूण कोंबडी शिकतली म्हणून सोफियान म्हाका भासावणी केल्या फुकतो आमचो मोग पळोवन गांवच्या मनशांनी म्हज्या ताच्या मोगा विशीं वादाळ उठयला फिरंगेचे दूर नाका पुतो म्हणून घरच्यांनी हाय रागान करून म्हजे विरोध मुडो फुगयला मोगर पुजा पडला चेडू अपूर्बायेचे पळजलीक संद्रा बरी वदन रेताचे पळोवन ताका लागला म्हाका पिशे काजराचे करचे कितें कळणार ते फिरगी भाशेचे सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझे जागोबा सोफिया सोफिया मोलादी मोतिया सोफिया सोफिया तू मुझे जागोबा हॅलो चेक टेस्ट टेस्ट चेक टेस्ट चेक चेक टेस्ट आमकां देव बरें करूं कित्याक म्हळ्यार वरां 7 जावन 5 मिनटां जाताना आमी चिंतूंक नासतलें इतलीं जनां सैरीं वेळार येतलीं म्हणून केदाळे म्हणचें आसा वेळार आयिल्लीं सैरीं मोगाची सैरी मोगाच्या सैऱ्यांक बरी सांज मागता सकाळीं चर्चा आसलें काही फ्लॉयडा कडेन तुजें केदाळा म्हणून सकाळीं कोंबो 7 घाल सोयत असो कोको को को म्हणून म्हळ्यार निन्ना येपा म्हणून आनी आज ही वेळ घडी लागीं पावल्या नवरो बाबू फ्लॉयड परवां डेलिया सगळीं नवे जिवितात लग्न बेचाक आयतो जाल्ल्या नवऱ्या बाबाक आज रोज पसून ताचें जिणें बरें जावन दी अशें आशेवंच्याक आमी सांगाता मेळ्ळ्या फ्लॉयडाच्या
या संभ्रमाच्या घडये आम्ही सांगता असां असता नवऱ्या बाबा कुटुंबा बराबर या संभ्रमाच्या वेदेक आमच्या मध्ये आम्ही बसवलेच बसून इल्लो आवाज देऊन स्वागत करूया. नवरो बाब आमचे समोर. आमचे दिश्ट नवऱ्याचेर एक गडीभर कांचोव्या. पयस तावन जावन दे लगीन तावन जावन दे आईच्या दिसा नवरो बाप कसो दिसता सैर्यानो. काल 4 जणांची माझा पहिले कसो दिसता आईच्या दिसा आमचो नवरो बाप. वाव सुपर्ब दिसता सुबेज दिसता भर जळता. ल्हानशा भुरग्या बरे दिसाना गे नाही गे सुबेज दिसच्या नवऱ्या बाबाक आज आम्ही सकट सैरे बरें मागता तुझे सांगाता आम्ही असाव अशें दाखोवच्याक आम्ही तुझे सांगाता असाव. तर सैऱ्यानो आम्ही मुनया नवऱ्या बाबाक आम्ही सर बरें मागता. कशें मागचे गट्टेल्लो आवाज दिव्या ताळयांच्या शिवर नवऱ्याचेर आम्ही फंकोवन ताका बरें मागुया. नवऱ्या बाबाक सांगात दिता ताची पॉप्स आनी मॉम्स मम्मी आनी डाडा मानेस्त फ्रांसीस आनी मानेस्तेन वेरोनिका डिसोजा. वयर दवरल्यार वेरोनिका डिमेल्लो. वयर दवरल्यार कावळवरेत सकल दवरल्यार मोईवरात म्हणल्यार भियान न्हय भवडतान आनी मोगान आपल्या पुताक तांणी मोगान वागयला आनी देवबिरांतीन मोगाचें जिवीत तांणी ताची रूच ताका दिल्या. ह्या बाकी संदर्भार कार्याच्या येजमान्याक आनी येजमानीक आमी सर बरें मागता. परवांच्या दिसा सुनबाई तुमच्या कुटुंबांत येवचार आसा. तुमचें कुटुंब बरें जावं दी फुलोवन दी अशें आमी बरें आशेता. येजमान्याक आनी येजमानीक आमच्यो ताळयो. ह्या बाकी संदर्भार आमाचो मेस्तांक येवकार मागच्याक नवऱ्या बाबाचो मावळो मानेस्त डेनिस डिसोजा आमचे संगी आसात. मामा लागीं विनंती करता दयकन पान पडूत कसो स्वागत सैर्यांक दिवच्या. मनेस्त डेविड डिसोजा कुटुंबातर्फेन आमाचो मेस्तांक येवकार मागतले. प्रशांत सांज फ्लॉयडाच्या रोसा संभ्रमाची सांज हांगासर याजक बाप आसात. मनात याजक बापांक मानाच्या ओवळ्यांक तुमकां समेस्तांक डिमेल्लो फॅमिली तर्फेन मानेस फ्रँकलिन डिमेल्लो आणि श्रीमती वेरोनिका डिमेल्लो ह्या कुटुंबाच्या नांवी ह्या संभ्रमीक कार्याक तुमकां मोगान पान पडसो स्वागत सुस्वागत. मामाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. पान पडूदाक पान पडूदाक पावले म्हणटात. देव बरें देव बरें. मोगाचेनो आमचे संगी आसात कास्य फिरगेजेचे विगार बाप मानादीक बाप एरिक क्रास्ता तशेंच मानादीक बाप अश्विन क्रास्ता आनी मानादीक बाप रुपेश माडता आमचे संगी आसात. ते गाय या जाग बापांक कुटुंबातर्फेन सैऱ्यांतर्फेन माय मोगाचो स्वागत हांव मागता. वड्याचो गुरुकार आईचो नवरो बाप देखून आज नवऱ्या बाबाक सांगात दिवच्याक मागणे शिकोवच्याक ते एक जण पदऱ्या पायल्यात. सांगतच नवऱ्या बाबाचो मोगाचो इश्ट आसा मानेस्त प्रीतम नवरन्ना आनी कुटुंबातर्फेन बाय लिनेट कॅस्तिलिनो आमचे संगी आसात. आयचो संभ्रम मागण्यान सोबोवच्याक तांचे लागीं विनंती करता. आमी दयेकन मागण्याक सांगात दिवया.
सर्वां आमी उबे रावया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गातां, एकाच काळजान तुजो मोग करतां, एकवटान जियोंक त्रेकतां. पविस्नानांत आमकां नवो जीव दिवन तुजी भुरगीं करून आमकां पवित्र केलाय. पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सस्नीक जिवीत आमकां जोडून दिलाय. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गातां, एकाच काळजान तुजो मोग करतां, एकवटान जियोंक त्रेकतां. सुमेच्या बुडव्यान मरी एक बरी बारडली नुमान बरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सुदैव आणि सदैव फॉल तुझे गुस्सेंजीज आपले सुमेची साकन नुमान बरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सुदैव आणि सदैव फॉल तुझे गुस्सेंजीज आणि देवाचा पूत मनीस चलो मान बरे कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सुदैव आणि सदैव फॉल तुझे गुस्सेंजीज भगवंती देवाचे मे आमा पसो विनाती कर माग्या येसुम्या बुडव्यान बरी कोबा दिल्लेवरी तुझे कृपेन शपावन घेतले आम्ही जणा जाले हांव त्याच क्रिस्तांच्या सुम्या आनंदाक आमी पावशे त्याच क्रिस्तांत आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या बुडव्या म्हणजे रखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोह तुझ वडाय म्हाका राख आनी सांबाळ चलय आमेन. सुस्नसो विशव दी तांकां ये सम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फुंकोवन दी समाधाने विशव घेवन दी आमेन. सदिल्ल्या बोट तुझ्या आत्म्या आमेन. तेल आणि रोस. तेल नितळ्याचो गुर्स जावन आसा आणि रोस नितळाय सांगतास गटाय संप्रदायाचो गुर्त जावन आसा. आयच्या ह्या बऱ्या कार्यावळी आमी न्हवऱ्या बाबाक नितळ नारळाचो रोस पुसतांव आणि लग्ना सक्रामेंत घेवच्या पयले कुडींत आणि सांप्रदायिक रितीन ताका आमी नितळ करतांव. ताणें घेवचो तो बेस यशस्वी जावन दी फळादीक जावन दी म्हूण आमी हांगासर मागण्या विधी चलोवन व्हरून आसाव. आतां देवाचें उतर आमी आयकोवया. कोरिंथकारान बरयल्या पत्रांतल्या वाचप. मोग मनशांच्या अशें दिसता मनशांच्या आणि देवदूतांच्या सर बसांनी उलयन तरी मुजे ते मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करलेले वाटले बरी किणकिणतल्या ताळा बरी प्रवाद करचें देणे म्हाका असत आणि गुपी संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका असत. वा एक कडेचो पर्वत आनी एक कडेन वसाचो खर्चो तितलो बोवाडत म्हाका आसात तरी मुजे ते मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सर मुजे आस्त बदीकच दुबळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यान लासूंक हांव ओपून दीन तरी मुजे ते मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणेक मोग दयाळ मोग मोसर करिना आपलीच बडाय उलयना हंकारान बरना मोग मर्यादेविने चलना संत आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सत जिखतलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता सगळें सतमंता सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग येदीन साराना प्रवाद्यांचे उलोवणें आखेर जातलें विचित्र भासांनी उलोवणें देणे
समाप्त जातलें जानवायची देणी नपयस जातली कित्याक आमची जानवाय आपूण आनी आमचे प्रवादी आपूण पूण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नाश जातलें हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो भुरग्या बरी समजतलो आनी भुरग्या बरी चिंतलो आतां जाणटो जाताच भुरगेपणाच्यो सर संगती हांवें सोडून सोडल्यात आतां आमकां आरश्यांतल्यान दिसता तशें गैरें दिसता पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले हांव आतां थोडें मात हांव जाणा पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलो अशें आसता भावार्थ भरवोसो आनी मोग ही 3 मात बाळतात पूण हांवें आमचे हाचे मदें मोग श्रेष्ठ देवाचें उतर हें देवाचें उतर आमी आयकलें देवाचें उतर जावन आसा दिवो आमच्या मेटांक आनी आतां आयकल्ल्या देवाचें उतर असो खरेपणी आमकां नियाळ करून दिवच्या कास्या फिरगयचे विगार बाप मनादीक एरिक क्रास्ता दयकन बसा मगाळ बाबा भयणीनो ह्या संजेच्या वेळार फ्लॉयडाच्या रोसाच्या कार्याक आमी हांगासर सांगत आसा पुरवांच्या दिसा लग्नाचो संस्कार घेवच्या फुडें हे तयारायेचें एक निमाणें कार्य आनी ह्या तयारायेच्या कार्यांत हांगासर आसलीं आज देवाचो आशिर्वाद आयच्या कार्याचेर मात्र न्ही मुखार जावंक आसच्या पुरवांच्या दिसाचें आनी ताच्या उपरांत ताचें सगळें काजारी जिवीताच्या त्या कार्याचेरय आज आमी देवाचो आशिर्वाद मागता आनी आतां देवाचें उतार आमी आयकलें काजार एक सांगातपणाचो आनी समर्पणाचो एक संबंद आनी सांगातपणांत जियेजय जाल्यार आनी तें सांगातपण संपूर्ण समर्पणाचें जायजें जाल्यार ताका एक बेज बुनियाद भोव गरजेची ती बुनियाद नासतना सांगातपणांत जियोंक जायना कोणी व्यक्ती दोगां तेगां कोणी कुटाम जावन सांगाता येता जाल्यार ताका एक कारण आसता आनी त्या एका कारणाचेर तें सांगातपण बाळटा तशेंच हांगासर लग्न संस्कारांत सांगातपणाक मुळावें कारण जावन आसा मोग आनी मोगा विशयांत जायत्यो संगती आतां वाचल्ल्या त्या वाचपांत कोरिंदकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांपावलोन सविस्तार तरान विवरून आमकां सांगलां कित्याक हर एकाकी मोग जावन आसा बुनियाद मोग ना जाल्यार आमी फकत व्यवहार वा बिझनेस मात्र चलता शिवाय थंयसर संबंद ना थंयसर समर्पण ना थंयसर आपणाचो फायदो मात्र पळोवचो शिवाय एकामेकाचें बरेंपण न्ही आपणाचो फायदो आपणाक कितें मेळटा गी म्हणलें त्या देखून सांत पावलो स्पश्ट उतरांनी सांगता मोगस हर एकाची बुनियाद आनी लग्न जिविताक बुनियाद जावन आसा मोग दोगां व्यक्तींनी दोगां कुटुंबांत हावन जल्माल्लीं दोनू विविध परिसरांत वाडोवन जल्माल्लीं तसलीं तांणी सांगाता येजय सांगाता रावजय सांगाता एकपणाचें जिवीत तांणी जियेजय आनी एकामेकाक संपूर्ण तरान समर्पण दिजे जाल्यार त्या समर्पणाक ताचें बेज ताचें फावंडेशन जायजय मोग मात्र आनी त्या मोगाच्या एका कारणा खातीर मात्र सांगाता जियोंक जाता सांगाता रावोंक जाता आनी एकामेकाचें बरेंपण थंयसर पळोवंक मेळटा आज आमी हांगासर फ्लॉयडाच्या रोसाच्या कार्याक सांगाता मेळिल्लीं सर्व ताणें लग्न जिवितांत तो मोग दिवंक आनी तो मोग ताणें भोगूंक हे दोनूय संगती ताच्या जिवितांत सर्वेस्पर देव ताका फोव करून दी एक मोगाचें सांगातपणाचें समर्पणाचें आनी विशेश जावन देवाच्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरिल्लें एक लग्न जिवीत ताका फोव जावन दी ह्या मारिफात एक बरें कुटुंबा जिवीत ताचे मारिफात उपजोवन दी म्हणून ह्या वेळार ताचे पसत आमी सगळीं मागया आतां उबे रावन आमी भावडताची प्रार्थना मागया मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी
लग्नाचो बेस स्वीकार करच्या जोड्याक तुजो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या दैवीक मोगान बर म्हण मागता हांव. जबाब, बापा आमचें प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, ह्या न्हवऱ्याक तूं कुरपेन बर आनी ताची लग्नाची जिणी सुफल कर म्हण मागता हांव. मोगाळा बापा, फ्लॉयडाचे आवय बापयक आनी तांच्या कुटुंबाच्या संद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हण मागता हांव. मोगाळा बापा, ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर्व संद्यांक ससनाचो विशय दी म्हण मागता हांव. मोगाळा बापा, परवा संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुझे कृपेन यशस्वी कर म्हण मागता हांव. मोगाळा बापा, ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर्व कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियोंक तुझे लागीं मागता हांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आनी आमचे सुकलेल्या मुक्षितां तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवा. मोरयेच्या गिताद्वारे ही मागण्या विधी आमी अखेर करता. बडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां बाचावेची. केदे वर्ते बाग मोरयेचे प्रचसावचे आपल्या देवा. आवय तरी अवकार रावचे सरबेसांच्या देग जावन सोपच्या. बडव्या संगे करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडटी आमकां बाचावेची. सारिता सेबिणी मोगाळ पुत्राळ सवे अवकार मरी आशीर्वाद देवामकां. मगेन कुसाचे करुवेन आमकां आमच्या निस्मांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमकां मागण्याक कुमो केल्ल्या मानेस्त प्रितम लिनेटबाई तशेंच ह्या जगबापांक सांगात दिल्ल्या सकट सैर्यान हांव तुमकां देव बरें करूं. फुडलें कार्य आसा न्हवऱ्या बाबाक बेसांवां दिवचो संभ्रम. आमी मस्तू जाणां आसां देखून सगळ्यांक मुखार येवंक अवकाश कर दिल्यार वेळ जाता. देखून पयलें न्हवऱ्या बाबाची आवय बापय हांगासर बेसांव दितली. नंतर न्हवरो बाब थंयसर सकला वयतलो. थंयसर पयलें पदोन मदोर बेसांव दितली. मनदीक बाप रुपेश मारता आनी एक कार्याक वचोंक आसल्या वरवीं आमकां ते सांगात दिवन आसात. फादर तुमच्या सांगातपणाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. या पयलें बेसांव आवय बापय त्यानंतर पदर मदोरने दितले. उपरांत खाशा लक्षिल्यांक मात्र अवकाश कोणायची फोटो काडनात व्हिडिओ मात रनिंगार आसतलो. देखून दयकरन तुमी सुदर्शनचे उपरांत ह्या जाग बापो आमा सुमेश तांच्या नांवान न्हवऱ्या बाबाक बेसांवां दितले. देखून विनंती करता पदर मदोरने फादर तुमकां देव बरें करूं. आयते रावचे सांगात काशा मनशांनी दयकरन तयार रावचे. उपरांत जराल बेसांव आसतले. आतां आवय बापाय न्हवऱ्याक बेसांवां दितले.
संगता मेळून नवऱ्या बाबाक बेसांव दिवचो अवकाश आमकां आसा विनंती करता ह्या जग बापांनी दया करन सर्वांच्या नांवान नवऱ्या बाबाक बेसांवां दिवच्या दोगांय ह्या जग बापांनी दयाकान फुडें येवच्याक विनंती करता लग्न बेसान तिरासान कुटुंबांच्या मिसावांत जैत नवरे बाबा फ्लॉइडाक लाबोवन दी हे आमच्या काळजांतले अत्रेक सांगाता घालन आमी दयाकन नवरे बाबाक जराल बेसांव दिवच्याक उबे रावया वडिलांनी दयाकन तुमचो उजवो हात नवरे बाबाचेर उबान दवरचो तुमचो उजवो हात नवऱ्याशी उखलणारा आणि देवाचे आशीर्वादां त्याच्या लग्ना जिविताचेर आमी मागया सर्वेस्परा बोदयाळ बापा मनशाक तुवें रसलोय रसलो मात न्हय दादलो आनी स्त्री कर्ण रसून तांचेर तुवें आशीर्वाद दिवन तुवें म्हळें वाडा आनी सडा संसार बरा आनी अशें देवाच्या त्या सृश्टीच्या कामांत मनशाकी ताणें वांटेली केला आनी लग्नाचो संस्कार घडोवन ह्या मारिफात कुटुंबा जिविताक बुनयाद गेली आज कुटुंबा जिविताची सुरवात करच्याक रोसाच्या कार्याक हांगासर उबो आसच्या फ्लॉयड आमच्या भावाचेर तुजी कृपेची बेसावा तूं वत लग्न जिवीत ताणें सुरू करता आसतना तो संस्कार घेवन ह्या संस्कारा मारिफात मोगाचें एकवटाचें समर्पणाचें एक जिवीत जिवन ह्या मारिफात तुजें प्रस्नाचें काम मुंदरसून वरच्या त्या वावरांत ताका वांटेली कर आनी एक संतोश भरीत लग्न जिवीत तूं ताका फोव कर सर्व पदवेदार देव बाप पोत आनी पवित्रत्म तुजेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन संगत दिल्ल्या सैऱ्यांक तशेंच ह्या जग बापांक देव बरें करूं म्हणटा बावार्थ बरवसो मोग देव देण्याचे शेगून ह्या पैकी बावार्थ मोग सोयल्लो श्रेष्ठ म्हणटात ह्या मोगाच्या जिविताक आयतो जाल्ल्या नवरे बाबाक आमी थोड्याच वेळान रोस पुसच्याक ताका बरें मागच्याक सांगता मेळ्ळें वाचता हांगासर फुडलें कार्य आसा संप्रदायीक कुटुंबाचो संभ्रम नार्ल बेतून कुवाळो कातरन ह्या संभ्रमाक सांगात दिवचो देखून विनंती करता कुटुंबाच्यांनी दयाकन फुडें येवचें ह्या संभ्रमाच्या कार्याक सांगात दिवच्याक देव बरें करूं ह्या जग बापान तुमकां विनंती करता नवरे बाबाचो बापल्यो मानेस्त जेबी डिमेल्लो तुमी दयाकन मुखार येवचें ह्याच वेळार बरी खबर आसात नवी सैरी आमचे सांगात आसात बापू नव्या सैऱ्यांक आमी एक येवकार मागून मागीर आमचें संप्रदायीक कार्य मुखार व्हरतले हांव बापू एक घडी भर आमी नव्या सैऱ्यांक भितर काण घेवन मागीर मुखलें कार्य चलोवन व्हरचें नवी सैरी संभ्रमाच्या कार्याक आमचे संगी वांटो घेवच्याक प्रवेश द्वारार आयती आसात बेंडानादा बराबर संप्रदायीक संभ्रम हांगासर चलता आसतना नव्या सैऱ्यांक आमचे मदें आमी स्वागत करच्याक हातान राखून आसा थोड्याच वेळान नव्या सैरी हांगासर माटवाक येवचार आसात फ्लॉइडाक पळया साबारांची कार्य ताणें सुदारशिल्यांत आज 9 रोज जावन हांगासर उबो आसा कशें बगता फ्लॉइड ह्या वेळार कार्य करचें सुलभाचें काम पूण 9 रोज जावन रावचें बारीक आसपाचें काम म्हणजे चिंता नवरो जिवितांत रोसाचो नवरो जिवितांत एकच पटी हें बाग सगळ्यांक मेळना कार हे असले 1000 फ्लॉइडाक ओडलो तू 4 बुकींग जाली घडये घडये तिशीन येता जायत म्हणटा डायरी पळयता बरयता बेसांव ओडल न्ही फोटो काडटना तातूं 4 पटी गेलो न्ही तिशीन 4 चेडवाचींग फोन घे नाल्यार बुकींग गोतू ना जाली जाली म्हणले बरें दिसता तोंडाल परजळ पळयतना आज 2 पारां एक कडेन
फंक्शन सुदारसून आयलो म्हणून इल्ली खबर मेळ्ळी परमळ आयलो आमकां फेसबुकार न्ही गे वय. आनी आतां नवी सैरी आमच्या मदें बेंडानादान तांकां आमी स्वागत करता. आमचे समोर आसात संभ्रमाची मानाची ववळी नवी सैरी. नवऱ्यान कुटुंबान तांकां मात रेया म्हणले हे दोग जाण खंय मेळ्ळे तुमकां. आनी आतां संभ्रमान ह्या कार्याक आयलेल्या मानाच्या ववळ्यांक कार्याचो येजमान आनी येजमानी पान पडोदा दिवन माया मोगान संप्रदायिक रितीन स्वागत मागतात. कार्याच्या सुरवेर येदोळसो आमी जराल रितीन मानाचो स्वागत मगला आसता ह्या प्रशांत संजेच्या फ्लायटाच्या रोसाच्या संभ्रमाक आनी की वर्तो अलंकार जावन आमची नवी सैरी लोरेटो तावन पयस लोरेटो तावन येदोळस हांगासर येवन पावल्या. आमकां वर्ती दादोसकाय संतोश आनी नव्या सैऱ्यांक आमी मोगान व्हडा मानान गौरवान आमी पानपड दिवन स्वागत तुमकां. नव्या सैऱ्यांक पान पडोदा गायले म्हणटात. देव बरें करूं. नव्या सैऱ्या लागीं विनंती आसा नवऱ्या बाबाक तुमी बेतसांवां दिवच्या खातीर. नवरो MC जाल्ल्यान म्हजें काम मस्तून येता पूर डायरेक्शन थंय जावन तो म्हाकाय दिता दिता सैऱ्यांक दिता बरें जाता. वय आका देखे सांबाळचे जायत गे परवा म्हणसर वय जायत सैऱ्यान.
सैरेनो फुडले कार्य आसा नारळ बेतून कुवाळो कातरन संभ्रमाक चालान दिवचे विनंती करता मानेस्त जेबी डिमेल्लो नवरे बाबा सो बापल्यो सर्व दाईच्या तर्फे नारळ बेतून रोसा कार्याचे उक्तावण करच्या दयकन काशा कुटुंबाची लागशिली दयकन मुखार येवचे सांगत दिवचो तशेंच कुवाळो कातरच्या नवरे बाबाचे मावळे मानेस्त मार्सेल आणि मानेस्त डेव्हिड डिसोजा तुम्ही कुटुंबा बरोबर दयकन पुढे येवचे सांगत दिवचो दयकन कुटुंबादारा दाईची गोत्रा लागशिली दयकन पुढे यात तुमचो सांगत नवरो बाबाईच्या दिसा आशेत दयकन विक्की मावळे दयकन तुम्ही पुढे येवचे कुटुंबाच्यानी दयकन सांगत दिवचो लक्षात कुटुंबाची कोणाची नावां आज आपोवंक जावन नजो तुम्ही जावन आम्ही कुटुंबाची म्हणून ओळखून मुखार आयल्यार सगळ्यांची खुशी जाता वेळी उरता येणे इल्लेचो न्हय बाय नवरो बाबू बापल्याच्या हाती नारळ दिते आसा दैजाच्या सुमेस्त दैजाच्या तर्फे बापल्यो रोसाक सर बरें मागून नारळ बेतून रोसा कार्याक चालन दितात कुटुंबाची दयकन मुखार येयात सांगत दियात या लग्गी रवा फेसबुक लाईव्ह येते असा काही घरा बसून पळयतल्यांकी अवकाश लभता येस वाव बापून बारी अपुरबायन नारळ बेतलो आणि नाका नाका म्हळ्यार चेडो वळे बापो ए बापो खंयचे वळे व्हडले आयले बापू नाका नाका म्हळ्यार चेडो वळे व्हडले आयले न्ही कांय ना गे नारळ नारळत वय जावन दी बापूक देव बरें करो ये जालें बाय जालें पुरो पुरो होय होय आनी आतां मावळे सांगाता मेळटात कुवाळो गोत्रांतर्फेन कातन संभ्रमाक सांगात दितात कार्याचे यजमान मावळ्यांच्या हाती कुवाळो दिते आसा मावळ्यांनी सांगता मेळचे मामा या अपुरबाय स्वादाळो सुबीत कुवाळो आणि तितले सुबीत मावळे येस आणि आता कुटुंबाचे सांगाता मेळटात नारळ कांतून या संभ्रमाक तांचो एकवट दाखयतात कुटुंबाची सांगाता मेळून दैजा गोत्रा सांगाता मेळून नारळ कांतून या संभ्रमाक सांगात दितात बरो हांगासर प्रीतम बघता गे म्हण म्हाका बिरमो दिसता वडोले 5 वर्सां जाता म्हणून जाता बारी जाऊन दे इष्टाच्या काजाराक एक प्रीतमाची एक सेवा पळया येस कुटुंबाचे दायकन सांगात दियात येस हांगा बायकार बसचे आनी हांगा बसयेत धाकट्या स्कुटरार बसून सुवी जाल्ले आनी हांगा बसयेत
सुरू करा फुड्या बाय थोडी येणे बाय ते वेगळी जात घरा फ्लॉइडानंच नार्ल कांसो काही आज एक कान तमिळाताने परवा तावने ताकाय कांसो ने कांतो नेंगे काजार झाल्या उपरांत नार्ल ददल्याने कांती जेत नेंगे दाट या दोन्ही कुशीनी या बा या एकाच वेळार दोन्ही काढणारे बसा वेगीन जाता दैजने गोत्राने सांगता मिळून कांतलेलो नार्ल घेवन कार्याचे यजमान तेचे यजमानपण या संदर्भात दाखोवन आसा रोसू सांकेतीक रिक्तीन काडचे बराबर वाव यजमानीक आमी सर बरें मागता तशेंच नार्ल पडून कुवाळो कातरन कांतूंक सांगात दिल्ल्या सक्कट कुटुंबादारांक मोगाळच्यांक देव बरें करूं फुडले कार्य आसा रोसाचो संभ्रम देखून विनंती करता रोसाची वाटली घेवंक नम्यातल्या कुटुंबाच्या आनी दायकरन म्हज्या उजव्या कुशीन त्या बगलेन थंयसर तुमी सांगात दिवचो देड्यांनी न्हवऱ्या बाबाक सांगात दिवन जाता इतल्या बेगीन या संभ्रमाच्या फुडल्या वांट्यांत सांगात तुमी दिवच्याक विनंती करता देव बरें करूं
सो मेस्तांक देखन रोसाची वाटली घेवंक आसल्यानी येजमानी सांगता त्या बोगलेन थंय सर्वेचे सांगात दिवचो.
मोगचनो आणि थोड्याच वेळान हांगासर रोसा संभ्रमाचे कार्य प्रारंभ जातले रोसा कार्या बाबतीत तुमच्या उडासाक आनी गमनात तुम्ही सुमेस्तान जाणात पूण उडास कडचो मात्र आज फ्लॉयड असो रोस फ्लॉयडाक सांगात दिवंक देडयो आसतल्यो देखून तांकां रोस पुसूंक आज अवकाश ना देखून दयाकरन नवऱ्याक मात्र रोस पुसचे ताच्या लग्ना जिविताक आमी ताका तयाराय करची सांगत नारळाचो आपुट्टो रोस काढला रोज सोडून दुसरे कितेंय वापरूंक अवकाश ना ही नवऱ्याची आणि त्याच्या कुटुंबाची आशा आणि विनंती आयच्या दिसा ताच्या मोगान आमी आयल्या तर ताची आशा आमी सफळ करूंक आसा तांकां कुटुंबाक आमी संतोष दिवंक आसा देखून रोस मात्र पुसचो रोज सोडून दुसरे कितेंय वापरूंक अवकाश ना दयाकरन तुमी सुदारसूचे इतलें सांगूनय कांय नाका म्हळ्यार बुडोवन काता म्हणल्यार आमी कांय करूंक जायना सांगची एक जबाबदारी मात्र आमची नवऱ्याचेर मोग आसा तर दयाकरन ताची आशा आईच्या दिसा सफळ करया नवऱ्याक मात रोस पुसया रोस मात्र पुसया सांगतच उब्यो गावन हे कार्य सोबोंग सैर्यांक अवकाश आसा ह्या भांगाच्या फाटल्यान जायपुरती सुवात आसा माईक आसा वांटून घेवया माईक सगळ्यांच्या हाताक तोंडाक वेचे बरे पळोवया एक दोन उब्यो गावन जाता दुसऱ्यांक अवकाश दिवया एकल्यानच उब्यो म्हळ्यार पळयतल्यांक की आयकतल्यांक की चप्पे जाता बोर जाता अवकाश मेळना हेरांक देखून सगळ्यांक अवकाश दिवन हे कार्य आमी सोबोवया वराड जावन 10 मिनटां म्हजे वच सारक्या गे तुमचे सारक्या सोमांगे सगळ्यांच्या घडयाला एकच लागे टायम इल्ले दिशेचे आसतले न्ही गे जावं दे खरेंच बाबा तो आसा देड्या बराबर तर नवऱ्या बाबाक बेणाना दाम आमच्या मध्ये आमी स्वागत करया प्रीतमान देड्या सांगता एंट्री मारताना म्हाका एका जरा केक आनी वाईन हाडण्यात पडले लायनीर तशें दिसलें प्रीतमाच्या आमच्या फ्लॉयडाचे स्पीड तितकेंच बरें आसलें हांगासर पळया देड्याक सुबीत अपूर्वेच्यो देडयो सांगत दिवन आसात बाय रेन्सिटा सॉरी बाय अँड्रिया डिसोजा आदवयकर बाय पळोवन दवरल्या बाकीनी खंय पळोवन दवरल्या ना पळया कोणी पळोवन दवरना न्ही देडयांनी सैरीक करची जाल्यार एक अवकाश देखून तुमी तितके दवरून दवरा बाय अँड्रिया आसा बाय सीमा वाव सुबेद दिसता बाय सीमा बाय रेमन येस तुम्ही देडे तुमकां कांय काम ना बसून उठोवंक मात्र देडयांक पळोवंक ना सपोर्ट जाल्यार वय बाय रिशल रास्ता वाव बाय टेनिशा रास्ता सुबेद भुरगीं आतां बाय टेनिशा सिस्टर जाता की ताका मात्र सैरीक पळोवंक वचना न्ही सिस्टर जाता न्हू ना हांगासर पळया देडे पळया एकल्या काडमाक आयला मिशो येवना आनी एकल्या काडी येवन मिशो येवना मागीर एकल्याक बरें आयला मागीर चांगलटार आयला 1000 जावन चेत्तपुरा न्ही वय बारीक खुशी मेलडी डिसोजा आमचे समोर वाव प्रीतन मार्टिन आय शबास विवियन मागीर डॉक्टर बाबू रेन्सन रास्ता देड्या आमी बरें मागता उल्हास दिता तर कार्याचे यजमानाती तेल घेवन दायजी रोसा वाटली घेवन संभ्रम सोबयता तांकां आमच्या मध्ये आमी येवकार मागया
विनंती करता नवऱ्या बाबाच्या मावळ्या लागीं दायकन तुम्ही फुडें येवचे नवऱ्या बाबाक बेसांव दिवन रोसाबांकाक बसोवच्याक दोगांय मावळ्यांनी सांगात येवचे नवऱ्या बाबाक बेसांव दिवन रोसाबांकाक बसोवच्याक मावळे दायकन येयात याच वेळार विनंती आसा दायकन उब्यो गायतेल्या कुटुंबाच्यांनी सैर्यानी इश्टमंत्र्यांनी हांगासर या बांगाच्या फाटल्यान सांगात दिवचो मुखल्यान येजमानीक मात्र अवकाश करून दिवचो हांगासर नवऱ्या बाबाच्या मोगान साबार जण कार्यनिर्वाहक आसात गावपी आसात कलाकार आसात नवऱ्या बाबाक अशें आसा फ्लॉयडाक आज ताच्या रोसाक तुमी ताचे इश्ट म्हूण दाखोवच्याक देखून दायकन कार्यनिर्वाहक गावपी कलाकार नवऱ्या सांगत दिले दायकन तुमी मुखार येवंक जाय आयच्या दिसा ओव्यो येना आसल्यार वण्णी रावून नवऱ्याक सांगात दिवच्याक नवऱ्या बाबाची आशा आसा दायकन बरें मन करया फुडें या वर 8 जावन 15 मिनटां जाली अर्ध घंट्या भितर रोसाचो संभ्रम आमी सोंपोवंक आसा देखून ओव्यो सुदारसून आमी गावच्यो दायकन ओव्यो गावच्याक नवऱ्या बाबाच्या इश्ट मंत्रांकी आपण आसा फुडें येवया कार्य सुदारशया देवा बाप्पा देवा पुत्रा देवा स्प्रिता संता कोरपेच्या दिसा यजमेन रसो तयार केला संता कोरपेच्या दिसा यजमानी रसो तयार केला देवा बाप्पा देवा पुत्रा देवा स्प्रिता संता कोरपेच्या दिसा यजमानी रसो तयार केला संता कोरपेच्या दिसा यजमानी रसो तयार केला विरोधला सेरा कराडगी तन जेजून दडला मेन रसा उजवाडांक तन जेजून दडला मेन रसा उसवाडा विरोधला सेरा कराडगी तन जेजून दडला मेन रसा उजवाडांक ओवेतन चिसून दडला मेन रसा उसवाडाक आणि ताळवे तेल घालून बसो या बंका पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बंका पहिलो मन तुका सर्गींच्या देवा बापा आणि ताळवे तेल घालून बसो या बंका पहिलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बंका पहिलो मन तुका सर्गींच्या देवा बापा आठसार नारल ते मेटीर कारवो स्पिरी संत परवो वरे ताच्या बुजां वयर करवो स्पिरी संत परवो रे ताच्या बुजावो आठसार नारल ते मेटीर कारवो स्पिरी संत परवो वरे ताच्या बुजां वयर करवो स्पिरी संत परवो रे ताच्या बुजावो बारापूर सबाई नारल कुब्यार तेला सो कुरीस ओरे त्याच्या कपालार ओवे गुब्यार तेलासो कोरे सोर कपालार माड नारल कुब्यार तेला सो कुरीस ओरे त्याच्या कपालार ओवे गुब्यार तेलासो कोरे सोर ताच्या कपाल कशी मोड म्हणून धरणीक जाल्या शेळ डिमलो गेल्या जाल्या तुका कानी माथ्या तेल ओवे शेळ मेला गेल्या तेल्या तुका कानी माथ्या तेल आकाशी मोड म्हणून धरणीक जाल्या शेळ डिमेलो केल्या सल्या तुका कानी माथ्या तेल शेळ केल्या कानी माथ्या बाहेर यजमानीच्या हातान तेल कोपाचे बेसांव त्रिंदा दिचे आमच्या होरेताक ओवे गोंबाचे यजमानीच्या हातान तेल कोपाचे बेसांव त्रिंदा दिचे आमच्या होरेताक आळेन वाटून आता कायलो उलो पोरसा बसता गुलाब आमचो वरेत बाप हुलो पोरोसाक बसला गुलाब आमचो हरेत बाप पावसो आयलो इतलो गीत इतलो ओळ्यांच्या माथ्यार आता उंदीर मुतलो तितलो उंदीर ओळ्यांच्या माथ्यार आता उंदीर
पावसो आयलो इतलो गीत इतलो ओवळ्यांच्या माथ्यार आतां उंदीर मुतलो तेल म्हणो कपले काढलो करीस वैंकटीसो जेजू क्रिस्त वरेता बेसाव दीव तेल म्हणो कपले काढलो करीस वैंकटीसो जेजू क्रिस्त वरेता बेसाव दीव आळेन वाटून आता कायलो उलोप रसा बसला गुलोब आमचो वरेत बाब आलेन वाटून आता कायलो उलोप रसा बसला गुलोब आमचो वरेत बाब भायर भितर येताना पुता पोसेतली सुने कासेतली वरेता आवय तुझी पोशेतली सुने काशेतली वरेता आवय भितर येताना पुता पोसेतली सुने कासेतली वरेता आवय तुझी सकाळी काढली अबोली सांजेर बावली अलमाक पावली आई रोसा लागी बाबोले आलमा पावली आई रोसा सकाळी काढली अबोली संजेर बावली अलमा पावली आई रोसा लागी बावोले आलमा पाव मेज अलमार मांडून मेजार दवरल्या अल्तर अंजा बोडव्यांचे कंतार आई रोसा लागी मेज अलमार मांडून मेजार दवरल्या अल्तर अंजा बोडव्यांचे कंतर या रोसा लागी तुळ्या भाशेन दुडवाक म्हणटात कास पुता काजार म्हणून आवय कायला मास काजार म्हणून आवय कायला तुळ्या भाशेन दुडवाक म्हणटात कास पुता काजार म्हणून आवय कायला मास पुता काजार म्हणून कारकोलच्या गोड्यार कारकोल पेजेक म्हणटात गंजी आवयक मास आयल्यार तुका कित्यान अंजी गंजी आवयक मास आयल्यार तुका बासेन पेजे म्हणटात गंजी आवयक मास आयल्यार तुका कित्यान अंजी गंजी तुका आवय आयला बारीक तसई नंजी जाल्यार फाल्यां वटून कसाय गिरेताची काडी बारीक करून तसाय नंजी जाल्यार फाल्यां उठोन पळय कसाय दिवो पेटोन अल्तारी दवरल्या दिवटी पळोवंक दिसता ब्युटी होरेता आवय तुजी पळोवंक दिसता ब्युटी होरेता आवय तुजी दिवो पेटोन अल्तारीर दवरल्या दिवटी पळोवंक दिसता ब्युटी होरेता आवय तुजी दिवटी पळोवंक दिसता रसाची बाटली दावी गे उजवी पयलो रसो लायता हरेता आवय तुजी आवय रोस पुसता मनांत कितें चिंता बरेंपण मागता तुज्या फुडाराक आवय रोस पुसता मनांत कितें चिंता बरेंपण मागता तुज्या फुडाराक चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक तळाच्या बांदेन सरून गेली कुर्ली जियोन मनान उरली वरेता वय तुजी गोवे कुर्ले जीवन मरोन उरले वरेता आवय तुजी बांदान सरून गेली कुर्ली जीवन मरण उरलो बाप वरेता बापय तुजो जीवन मरोन उरलो वरेता बापय तू आम्या तुझे लोणचे आल्या तुझी दोसो बापय पुसता रसो वरेता नीट बोस दोसो बापय पुसता रसो वरेता नीट बोस आम्या तुझे लोणचे आल्या तुझी दोसो बापय पुसता रसो वरेता नीट बोस रसो वरेता नीट बोस कितें चिंता बरेपण मागता
तुझ्या पुढाराक चिंता बरेपण मागता तुझ्या रसू पुसता मनात कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या पुढाराक चिंता बरेपण अप्रोदरस काढला यजमानीच्या सावला डिमोल गेल्या बावल्या कातार सुलायतात ओवे सावला डिमैल केल्या बळका रसूल अप्रोदरस काढला यजमानीच्या सावला डिमेलो गेल्या बावल्या कातार सुलायतात ओवे सावला डिमेलो केल्या बळका आल्याच्या वळीर जिऱ्याचे पळ अपूर्बायचे बळ आमचो वरेत बाब Rosace Bashabonti Moti, Yanso, Gosu Mogaso, Rosu Vareta Mauliaso, Gosu Mogaso, Rosu Vareta Rosace Bashabonti Moti, Yanso, Gosu Mogaso, Rosu Vareta Podon Modoniso, Gosu Mogaso, Rosu Vareta Podon Modon Rospustat Monomonan, Kite Chinta Borepon, Makta Tuja Fudarak, चिंता बरेपण मागता तुझ्या आमच्या घरा मुकलान उडून गेलो सोंसो उतरा पुढे असो आमच्या वरेताक ओवे सोसो पुढे असो आमच्या आमच्या इतल्यांत जाल्या त्यो पपायो रसू पुसतात बापू वरेता बापू तुझे Ove Papayo Rosu Pusta Horeta Baputu. गद्या गलो सारे मेरे मारून कोरे लोरेटोचे वरे वरे तक जीवाक बोरे गलो सारे मेरे गालू कोरे लोरेटोचे वरे वरे तक जीवाक बोरे कशा पडले मॉडल लॉरेटो जाले वडीत थंय आसले गडीत आमच्या वरेताचे कशा पडले मॉडल लॉरेटो जाले वडीत थंय आसले गडीत आमच्या वरेताचे कानाक लायले वक्ल दोळ्यांक आयली दिश्ट साबारांचो इश्ट आमचो वरेत बाबो काडल्या गुड्यान उडोन गेलो कोलो पाद्री जावन सोलो कसो खाजार जालो फाटल्या गुड्यात उडोन गेलो कोलो पाद्री जावन सोलो कसो खाजार जालो शिवकाराच्या अंगडी शिवो गालांगले पाद्री जाता म्हणून तुका कोणी सांगले पाद्री जाता चलता चलता भुरगे शिवकाराच्या अंगडी शिवो गालांगले पाद्री जाता म्हणून तुका कोणी सांगले सांगले सकाळी उठून बसलो चिऱ्यार हांवेन केले रजार ओरेता काजार जायजे म्हणून सकाळी उठून बसलो चिऱ्यार हांवेन केले विर्यार ओरेता काजार जायजे म्हणून चिऱ्यार हांवेन केले विर्यार आज ओरेत बाबू माटवा कायलो सवकास आमकां दिया अवकाश तोड्यो ओव्यो गावूंक होरेत बाबू माटवा कायलो सवकास आमकां दिया अवकाश तोड्यो ओव्यो गावूंक यजमानीच्या घरा मुखार आसा आंब्याची सशी फुटोना मिशी आमच्या होरेताक यजमानीच्या घरा मुखार आसा आंब्याची सशी फुटोना मिशी आमच्या होरेताक दुपाराच्या जेवणा सरंगोलाचे अंत दुधाचे दांत आणि की जोडोंक नांत दुधाचे दांत फ्लायडाचे आणि की जोडोंक नांत दनपराच्या बेजे सरंगोलाचे अंत दुधाचे दांत आणि की जोडोंक नांत दुधाचे कारकोलच्या गुड्यार गुरमाटा कारपट जीवन नारपट आमचो वरेत बाबू पट आमचो वरेत बाबू कारकोलच्या गुड्यार गुम्माटा कारपट जीवन नारपट आमचो वरेत बाबू
पट जीवनात पट आमच्या कोंबे जवरला तांती विंचून काढला मोती आमच्या होरेतान मोती आमच्या वरेतान तशा रशीर कोंबेन जवरला तांती विंचून काढला मोती आमच्या होरेतान ओवे तांती विजून काढला मोती आमच्या तुझ्या भाषेत मुस्कात म्हणतात नुर्गो आमका इल्ले सोडू ओव्यो म्हणोंक ओवे आमका इल्ले सोडू ओव्यो तुळ्या भाषे मुस्कात म्हणता नुर्गो 12 वर्सांचो भुरगो आमचो वरेत बाबू नुर्गो 12 वर्सांचो भुरगो आमचो होरेत तुळ्या भाषेत मुस्कात म्हणता नुर्गो 12 वर्सांचो भुरगो आमचो वरेत बाबू ओवे नुर्गो 12 वर्सांचो भुरगो बंबईचे मासा घालून तिरकोडा मारून कोयतो सोडी नाका बंडाला 12 वर्सांचो आमच्या वरेताक ओवे चिरको मुखारी जाऊन आमच्या वरेताक घालून तिरकोडा मारून कोयतो मुखारी जाऊन दी चिरको आमच्या वरेताक ओवे चिरको मुखारी जाऊन चिरको आमच्या वरेताक माडार सोडो पाया घाल काडो मुखारी जाऊन दी चेडू आमच्या वर येताक ओवे काढू मुखारी जाऊन चेडू आमच्या वरेताक माडाक जोडताना पाया घाल काडो मुखारी जाऊन दी चेडू आमच्या वर येताक ओवे काढू मुखारी जाऊन चेडू आमच्या वरेताक शेजारच्या मोठा माटो बरू तेंडली साबार छेडवा रेडली फ्रायडा काजार म्हणून ओवे तेंडली सबार चेडवा रडली फ्लोयडा शेजारच्या माटो बरू तेंडली साबार छेडवा रेडली वरेता काजार म्हणून ओवे तेंडली सबार चेडवा रडली फ्लोयडा काजार तांदळाचे शीत बारे गोजार शिजया रडल्या चेडवांग तुवाला काणगो तिके भुजया ओवे जसया तू रडला चेडवांग तू आलो उकडो तांदूळ बारे गोजार शिजया रडल्या चेडवांग तुवालो काणो तिके भुजया ओवे सिजया रडला चेडवांग तू आलो आमच्या गोट्यांत बाई गाई आंबेता चेडवांग लेंबेता आमचो होरेत बाब ओवे आंबेता चेडवाने बेता आमचो वरेसबा तांबडे कापड पिरी पिरी पिंतात चेड ओकलेकस चिंता आमचो वरेत बाप ओवे चिंता ओकलेकस सकाळी बरले कागात पावले कहीं कहीं उरली कहीं कहीं वरेता गर्लफ्रेंडा तुझी ओवे तई तई उरली कहीं कहीं सकाळी बरले कागात पावले तई तई उरली कहीं कहीं वरेता गर्लफ्रेंडा तुझी नव्या वकले काटा दिसांचो वायदो वकलेक तो चिंतो कायदो आमच्या वरेतास ओवे वायदो वकलेकस चिंतो बरयलें कागाद पावलें बेळगांवांत उरलें परगांवांत वरेता गर्लफ्रेंड तुजें उरलें परगांवांत वरेता गर्लफ्रेंड बरयलें कागाद पावलें बेळगांवांत उरलें परगांवांत वरेता गर्लफ्रेंड तुजें आमच्या इटल्यांत पुरल्या ती पात उजो दियात पाल्यार परवा रेस्पेराक ओवे पात उजो दियात परवा रेस्पेराक आमच्या इटल्यांत पुरल्या ती पात उजो दियात परवा रेस्पेराक ओवे पात उजो दी रोसाचे बशे बोंदी मोती यांचो गोसू पदरा पुस्ता रोसू वरेता निट्ट बोसू ओवे गोसो पदरा पुस्ता रोसो वरेता निट्ट बोस रोसाचे बशे बोंदी मोती यांचो गोसू नाटक सभेसो पदरा ब्रोस पुस्ता वरेता निट्ट बोसू ओवे गोसो माता पुस्ता रोसो वरेता निट्ट बोस सजरच्या अंगणात असा आंब्याचो रुकू नीट बसून वरेताक पेंकाड दूक ओवे रुको निट्ट बोस संगो वरेता पेंकाड दूक सजरच्या अंगणात असा आंब्याचो रुकू नीट बसून वरेताचे पेंकाड दूक ओवे रुको निट्ट बोस संगो वरेता माटवाक भोवताना यजमान्यान केलो सलामो पेंकाड दुको तर मागीर पुश्या मुलामो ओवे सलामो पेंकाड दुको तरी मागीर पुश्या मुलामो माटवाक भोवताना यजमान्यान केलो सलामो पेंकाड दुको तर मागीर पुश्या मुलामो ओवे सलामो यही माटवांत सिरो तिगी पान पहिलो दिया मान वड्याच्या गुरकाराक ओवे पान पहिलो दिया मानवड्याच्या गुरकाराक माटवंत सिरो तिगी पान
पहिलो दिया मन वड्याच्या गुरकाराक वे पान पहिलो दिया करसो गोंयकार गोंयसो गोंयकार वाड्यासो गुरकारामसो हरेत बाब ओवे गोंयकार वाड्याचो गुरकारामचो वरेत बाप गोंयसो गोंयकार बोंयसो बोंयकार वाड्यासो गुरकारामसो हरेत बाब ओवे गोंयकार वड्याचो गुरकारामचो वरेत माडावयर कावळो म्हणटा काऊ काऊ 4 वर्सांचो लावू आमच्या होरेतासो ओवे काऊ 4 वर्सांचो लावू आमच्या माडावयर कावळो म्हणटा काऊ काऊ 4 वर्सांचो लावू आमच्या होरेतासो ओवे काऊ 4 वर्सांचो मेजा वयल्यान उडोवन गेले जरले 25,000 उरले आमच्या वरेताचे ओवे जरले 25,000 उरले आमच्या वरेता मेजा वयल्यान उडोवन गेले जरले 25,000 उरले आमच्या वरेताचे 25,000 उरले आमच्या घरा वयल्यान उबोन गेलो गिद ह्या दिसांनी पडना म्हणटा न्हीद आमचो वरेत बाब आमच्या घरा वयल्यान उबोन गेलो गिद ह्या दिसांनी पडना म्हणटा न्हीद आमचो वरेत बाब गीद पडना म्हणटा न्हीद गांजरी पारकांद मोगू तुजो गोपीत आसा कितलो सोबीत आमचो वरेत बाब आसा कितलो सोबीत आमचो होरेत बाब काद्री पारकांत मोगू तुजो गोपीत आसा कितलो सोबीत आमचो वरेत बाब गोपीत सोबीत म्हाका म्हयन्यांत चिने फोंडांत फ्लॉयड म्हणले नांव सगळ्यांच्या तोंडांत म्हणले नाव सगळ्यांच्या म्हाका म्हयन्यांत चिने फोंडांत फ्लॉयड म्हणले नांव सगळ्यांच्या तोंडांत ओवे पोंडांत यापसी म्हणले मेळ्ळें उतर बरें केले कापू सगळा वरणी पापू आमचो वरेत बाब ओवे कापू सगळा वरणी पापू आमचो वरेत बाब नांबाचे केले कापू सगळा वरणी पापू आमचो वरेत बाब कापू सगळा वरणी पापू आमचो मेळे वस्तूर बरें कर्ण उंबळू पोरवां येता कांबोळ आमच्या वरेताक ओवे उंबळो पोरवा येता कांबोळ आमच्या वरेता मेळे वस्तूर बरें कर्ण उंबळू पोरवां येता कांबोळ आमच्या वरेताक ओवे उंबळ पोरवा येता कांबोळ आमच्या वरेता तुळव्या पाचेन पेजेक म्हणटा आमचो वरेत बाब दयकन नव्या सैर्याने रोज पुस्तक पुढे येऊच्याक विनंती करता नव्या सैर्याने दयकन पुढे येऊच्याक विनंती इली वरेता तुझ्या माय बाप्पान ओवे वरेली वाट जरा इली वरेता ओय बाप्पा रुकावेले पर किरान कांतो ना इरान मारो ना वरेता आवय बापायन तू काम ओवे बनवना विरान मार ना वरेता रुकावेले पर किरान कांतो ना इरान मारो ना वरेता आवय बापायन तू काम ओवे कांतोना इरान मार ना वरेता ओय बाप्पा तुझ्या मुरावयलो पिंपळ वाऱ्या विने अल्ला नीती विने सल्ला वरेता बापय तुझो अल्ला निते विने सल्ला तोरता बापय तो मुरावयलो पिंपळ वाऱ्या विने अल्ला नीती विने सल्ला वरेता बापय तुझो अल्ला निते विने सल्ला वरता बापय तो वड्याच्या पेंटेंत इकूंक घाला बदाम आज दिसता मदाम वरेता अवय तुझी ओवे बदाम आज दिसता मदाम लिंब्या तुझे लोणचे लिंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी दोसो नवी सैरी पुसतात रोसो वरेता नीट बोसो ओवे दोसो नवी सैरी रोस पुसता वरेता नीट बोस लिंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी दोसो नवी सैरी पुसतात रोसो वरेता नीट बोसो ओवे दोसो नवी सैरी पुसता रोस वरेता नीट बोस यजमानीच्या पेंगडा सावी अंसो गोसो मोगासो रोसो वरेता नव्या सैर्यांसो ओवे गोसो मोगासो रोस वरेता नव्या सैर्यांसो यजमानीच्या पेंगडा सावी अंसो गोसो मोगासो रोसो वरेता नव्या सैर्यांसो वडा तुझे फळ कावळ्या तुझे कजे नव्या सैर्यांनी रोस पुसचे वरेता बाग तुझे ओवे
कजे नवऱ्या सैऱ्यानी रोस पुसचे वरता वाडा तुझे फळ कवळ्या तुझे कजे नव्या सैऱ्यानी रोस पुसचे वरता बघ तुझे ओवे कजे नव्या सैऱ्यानी रोस पुसचे वरता बाग तुझे गेंद्या माडासो कापून काढला इर रोसाक बसला किर आमचो वरेत बाप ओवेर रोसा बसला किर आमचो वरेत गेंद्या बाप माडासो कापून काढया इर रोसाक बसला किर आमचो वरेत बाप ओवेर रोसा बसला किर रुकावयलो पिंपळ पानांनी पातळ उतरांनी नितळ आमचो वरेत बाब ओवे पातळ उतरांनी नितळ आमचो वरेत बाप रुकावयलो पिंपळ पानांनी पातळ उतरांनी नितळ आमचो वरेत बाब ओवे पातळ उतरांनी नितळ आमचो मुग वरेत पण बाप मुगाची केली दाळ सर्वांग मोगाळ आमचो वरेत बाब ओवे काळ सर्वांग मोगाळ आमचो वरेत बाप अड्ड्याच्या नीत मोठं बरो कुबे मुंडासकर उभे वरेता मावळे तुझे ओवे कोबे मुंडासकर उभे वरता मावळे तुझे अड्ड्याच्या नीत मोठं बरो कुबे मुंडासकर उभे वरेता मावळे तुझे ओवे कोबे मुंडासकर उभे वरता मावळे आदळलेले बोट उसाळलेली कात बेंजाराची वात आमचो वरेत बाबू ओवे कात बेंजाराची वात आमचो वरेत आदळलेले बाब बोट उसाळलेली कात बेंजाराची वात आमचो वरेत बाबू ओबे गंध बेंजाराची वात शीतवतनो शीताक आयलो पेंड ऐसावरनी तंड आमचो वरेत बाब ओवे पेंड ऐसावरनी तंड आमचो वरेत शीतवतनो बाप शीताक आयलो पेंड ऐसावरनी तंड आमचो वरेत बाब ओवे पेंड ऐसावरनी तंड आमचो वरेत बाप जर कोणायकी रोज पुसूंक आसा तर निमाण अवकाश 3 मिनिटांचो अवकाश आसा कोणायकी रोज पुसूंक असल्यार दयेकन फुडें येवचें तांब्याच्या बणा दुधाक तपयला पान आजून आता नान वरेत अवकार पोणी ओवे पान अनंतान आज ओंकार तांब्याच्या बणा दुधाक तपयला पाणी आजून आता नान वरेत अवकार पोणी ओवे पाणी अजून आता वरेत आड आड कुंभारा अव्यान तुले बाण आयच्यान संपले नान तुझे ओंकार पोन ओवे पान आयच्यान सुटले आड आड कुंभारा अव्यान तुले बाण आयच्यान संपले नान तुझे ओंकार पोन बारे काड पडो बॉम्बे कोचडो देवेर में चढ़ो इंगला मदमाये ओवे बिचड़ो देवर में चढ़ो इंकला मदमाये बारे काड पडो बॉम्बे कोचडो देवेर में चढ़ो इंगला मदमाये ओवे बिचड़ो देवेर में चढ़ो वेचे वाटे कनेरीचे पीक कनेरीचे पीक मुदे वयले तीक रेविवा आमचो रेत बाबू मुदे वयले तीक रेविवा आमचो रेत बाबू रुकार पिकला पोनोस मुळी बोंदा गाई मुळी बोंदा गाई रोसा बसला राई रेविवा आमचो रेत बाबू रोसा बसला राई रेविवा आमचो रेत बाबू लांब सांकळेचो दिवो माळयेचो दिवो माळयेचो राया गुळयेचो कुंवर रेविवा आमचो रेत बाबू राया गुळयेचो कुंवर रेविवा आमचो रेत बाबू दर्याच्या त्या लारा सत्री फुलय मोरा सत्री फुलय मोरा नावकू आपोन ओरा रेविवा आमच्या रेताक नावकू आपोन ओरा
तुटया माटवारस तुटया बेंडा वाजपाक उठया विवा आमच्या होरेताक बेंडा वाजपान उठया विवा आमच्या होरेताक इतल्यो ओव्यो गावो आमकां कितें बाग आमकां कितें पाग तुज्या रजार मागण्यांत रे विवा आमकां बरें माग तुज्या रजार मागण्यांत रे विवा आमकां बरें माग मिलावाच्या कोयतेक मिलावाचे तोरो चिंचेचे तोरो रोसा कायल्या ओवळ्यांक रे विवा देव बरें करो रोसा कायल्या ओवळ्यांक रे विवा देव बरें करो हे नवऱ्या गेल्या म्हणया हो म्हणटात रथ पुजन जाला की जालो म्हणटात देव बरें करो देव बरें करो म्हणटात दोशी ओव्यो गावनो हे कार्य सुबयला आणि कुण्णे बुडोन गावना इच्छा दिसा खायना कात म्हळ्यार बुडोन खाता म्हणले कुण्णे करूना रोज मात्र पुसला नवऱ्याक मात्र पुसला भार्ये कापूरबाई कार्य सुबयल्या सगळ्यांक आमी बरें मागूंक वचूं जाय इल्लो आवाज खंडीत गरजेचो देव बरें करूं तुमच्या सांगात कोणा खातीर मोगाच्यानो आमी फुडें वयच्या सेवकेच्या खाणा जेवणाचेर सोम्याची बेसाव आमी मागया एक घडीभर मागण्याक आमी सांगात दिवया सर्गीच्या मोगाळा बापा आज आमी तुका अर्घ दिता फ्लॉयडाच्या रोसा संभ्रमाक आमकां तुवें सांगात हाडिल्ल्या खातीर मोगाचो आनी एकवटाचो संकेत जावन आमी सेंकवेच्या खाणा जेवणाचेर तुजी बेसावां घाल म्हूण मागता आसतना हे खाण जेवण तयार केल्ल्याचेर आनी हांगासर कार्याक हजर आशिल्ल्या म्हजो मेस्तांचेर तुजी बेसावां दराळ मापान वत म्हूण मागता कशें आयचें कार्य तुज्या आशिर्वादान भरलेलें जालें तशेंच पुरवांचें संभ्रमाचें कार्य तुज्या मोगान भरलेलें जावं दी म्हूण मागता आसतना आमी सोमेस्तांनी जदोशी जेवण सेवन खाण जेवण पाड करिनाशें सत्राय घेवचें बरें मोन आमकां दी बऱ्या भलायकेन दवर दिसपडटो ग्रास सदांच आमकां फावो कर अशें तुका मानवत आसली भवडताची मोगाची परवशेची जिणी जियोंक आमकां फावो कर म्हूण मागता जो जियेताय रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नामे आमेन दायकर नामे बशीर हे बघे संदर्भार आमकां सुदारशितात जेवणाच्या पयले इल्लें सॅनिटायझर आसा आयचे कारभारी न्यू PL केटरर्स मँगलोर
मोगचनो ह्या संभ्रमाची सुवात आसा सी बँकवेट आमच्या कार्यासोबत आणि हांगासर बरी सुवात आसा तुमच्या गमना खातीर आयच्या ह्या संभ्रमाची सुबोवणी केल्या रोज एरेंजर्स हांणी कार्याक उजवाड आनी आवाज आसा लोबोस फेर्मानूर साऊंड अँड लायट्स डीजे अनिल आमचे सिंगी आसा संगीत दिवचे खातीर तशेंच जॉय स्टार बँड आमकां संगत दिवन आसा FLC फ्रेंड्स फोटो आनी व्हिडिओ काडून आसात न्यू PL केटरर्स आमकां सुदारसून आसात हातांत ग्लास आयलो मागीर काले आयले मामा तट्टू काले बरं मेळ्ळें आंबाडो गे काल एक चिकन आनी एक आंबाडो गे गोळी भाजी आंबाडो आयलो इतलो वेळ आमकां आंबाडो खावंकू चिकनाची पुडी खावंकू आनी इल्ले ग्लासांतले सॅनिटायझर न्ही सॅनिटायझर बाबा कांय पियेना बा बरोबर गो न्ही गे वय आमकां इल्लो वेळ आसा णवरो नाता म्हणा वेग्गी एक 20-25 मिनटां मनी काडटलो न्ही गे नाही तितोडना सर आमकां सुदर्शनच्या डीजे अनिल आसा जॉय स्टार बँड आसा ताचे वरवीं सडकन आमच्या नवऱ्या बाबासो काळजाक लागशिलो मोगाचो इश्ट आसा मानेस्त प्रितम नरोन्ना आनी मुखले कार्य तो आमकां सांगात दिवन सुदारसून व्हरतलो मानेस्त प्रितम नरोन्ना एक बरो कार्यनिर्वाहक हांव ताचे मुखार रावल्यार पत्र्याप आनी आल्तार बरोबर रावले दिसता देखून ताका पयस राव सायबा म्हणून चेडोलता प्रितम नरोन्ना आमचे समोर देव बरें करूं कार्याचो सूत्रधार अनिल मेस्त्री तूं विगार जाल्यार हांव खाजितो कितें जावं हांगासर मुखलो थोडो वेळ मनोरंजनाचो वांटो जावन आसतलो न्हवरो मंगळुरांतलो एकलो फामाद कार्यनिर्वाहक आनी ताका जायते जण इश्ट आसा जावं बरो कार्यनिर्वाहक जावं बरो संगीतकार जावं बरो गवपी संघ संस्थांचे नाटककार राजकीयाचे आनी जायते जण हांगासर ह्या माटवान हजर आसात पण नवऱ्यान ह्या वेळार थोड्या जाणांक नेमयारले आसा हांगासर येवन गायना गावच्याक पदां गावच्याक अशी पट्टी करून आसलो न्हवरो बाब आनी पट्टी आतां रोस पुसताना ताच्या चड्डेच्या बोल्सांत आसली आनी पट्टी भितर गेल्या पण ना तोंदरे ना पूण नेमयारले व्यक्ती ह्या माटवांत आसात उलो आसा मोगा आसा नेमयारले संगीतकार कलाकार हांगासर तुमी फटाफट रावचे आनी एकल्याचे पोज जाल्ले घडले आनी एकल्यान पोत आराम करचे पयलें जॉय स्टार बँड हांगासर संगीत दिवच्याक आयिल्लें आसा थोड्याच घडयांनी अपुरबायेचें संगीत पदां हांगासर वळटलीं
वारे वा पस्कोनी पस्किणीचे बारी बरो नास जर तर तुमच्या हातान गायना दोन ताळयो आम्ही दिवया तांकां मग चनो या संजेच्या वक्ताचे पहिले पद गवंचाक मानेस्त जेरी बोंदेल आमचे मदें आयतो आसा एक बरो गवपी एक गीता घडणार पदां घडणार सांगतास बरोवपी आनी आमच्या होरेत बाबा सो एक मार्गदर्शक जावन आसा आनी हांगासर जेरी बाब दुकोर सिमाव म्हणलें पद गवंचाक आयतो आसा जेरी बाब भोवशा दुसरें पद गवंचाक रेडी जाल्लो आयतो जाल्लो पण सबार आमच्या प्रेक्षकांच्या अपेक्षे खाल जेरी बाब दुकोर सिमाव म्हणलें पद हांगासर सदर करता. देव बरें करूं. प्रितम बाब कोणशांत आसल्या म्हाका हांगा मनशा मदें आपण हाडलें कशी म्हणजे थंय जावन वता येन तरी पण ना तयार करूं ना तरी पूण मुखार सरया. म्हजें नांव लोबो सिमावू मंगळुरान बोंदेल म्हजो गांव दुकर मारचें काम वयसता हांव देखून लोक म्हाका म्हणटारे दुकर सिमावू म्हजें नांव लोबो सिमावू मंगळुरान बोंदेल म्हजो गांव दुकर मारचें काम वयसता हांव देखून लोक म्हाका म्हणटारे दुकर सिमावू कुडीन मोटवो तरी बावा सुरसुडीत हांव दुकर मारच्या कामान म्हजें नांव हार्दिक नांव वळख तुमकां सांगता रे माट्टीचो गो हांव निड्डोडीचो पिली दुजे म्हजो रे माव कुडीन मोटवो तरी बाबा सुडसुडीत हांव दुकर मारच्या कामान म्हजें नांव हार्दिक नांव वळख तुमकां सांगता रे माट्टीचो गो हांव निड्डोडीचो पिली दुजे म्हजो रे माव म्हजें नांव लोबो सिमावू मंगळुरान बोंदेल म्हजो गांव दुकर मारचें काम वयसता हांव देखून लोक म्हाका म्हणटारे दुकर सिमावू दुकर मारून दुकराचें तासता लोव तासून तासून आतां थकलां हांव इश्ट म्हजे चिडायतात रे पंज सिमावू देखून गांव सोडून गेल्लो बंबई हांव दुकर मारून दुकराचें तासता लोव तासून तासून आतां थकलां हांव इश्ट म्हजे चिडायतात रे पंज सिमावू देखून गांव सोडून गेल्लो बंबई हांव म्हजें नांव लोबो सिमावू मंगळुरान बोंदेल म्हजो गांव दुकर मारचें काम वयसता हांव देखून लोक म्हाका म्हणटारे दुकर सिमावू परच्या डिसेंबरांत जाल्लें फेस्त नाताल फेस्त म्हणून हाडली हांवें विस्की बॉटल बायलेन म्हज्या रांदलें रे सोरपातेल खावन म्हाका उदकडे रे पातळ पातळ परच्या डिसेंबरांत जाल्लें फेस्त नाताल फेस्त म्हणून हाडली हांवें विस्की बॉटल बायलेन म्हज्या रांदलें रे सोरपातेल खावन म्हाका उदकडे रे पातळ पातळ म्हजें नांव लोबो सिमावू मंगळुरान बोंदेल म्हजो गांव दुकर मारचें काम वयसता हांव देखून लोक म्हाका म्हणटारे दुकर सिमावू दुकर मारचें काम वयसता हांव देखून लोक म्हाका म्हणटारे दुकर सिमावू दुकर मारचें काम वयसता हांव देखून लोक म्हाका म्हणटारे दुकर सिमावू. थँक्यू. देव बरें करून जेरी बाब
आयकलां हांवें तुमच्या प्रोडक्शनांतून एक आल्बम येवन सो आसा म्हणून ताची इल्लीशी झळक आमकां कंदिशात गी. शुअर वय बेगीनचे एक आल्बम येवंचार आसा विश्वराणी क्रिएशन्स म्हणून आमचो स्टुडिओ थंयसर विश्वराणी गट्टी कुद्र थंयसर आसा विश्वराणी स्टुडिओ म्हणून थंय थावन तांचे क्रिएशन अंडर त्या बॅनरांत आमचे एक बेगीनचे एक आल्बम येवंचार आसा आनी जायत्या नवाड्यान तरण्या तशें पोरण्या कलाकारांनी आनी गवप्यांनी आमच्या संगात्यांनी हातून गायिल्ले आसा हातून उर्बंडी सुदार आनी परा विल्पी मंजेश्वर प्रवीण मुडिपू आनी तशेंच कवडियाळांतली तर नवाड्याची गवपी ताजे उपरांत सैते आसा म्हजें पद आसा सांगाता म्हज्या बुताचें एक पद आसा तंतून वय देव बरें करूं थँक्यू. तुमचे आनी तुमच्या इश्टां जावन उरलीं पदां आयच्या रोसाच्या सांजेर आसात गी. गुत्तू म्हाका फ्लॉयडाचें अरेंजमेंट म्हाका आतां तुमी वण नाडले थंय जावन ओके खंडीत जावन उरले आमचे जायते कलाकार आमचे मदें आसात थोड्याच घडयांनी आमच्या मुखार येवन पदां गावच्याक आयते आसात. सांगता सैऱ्या पैकी कोणाकय पद म्हणूंक जाय तुमकां अवकाश आसा. आमच्या मदें बँड आसा एका बगल्यान डीजे आसा संगीताचें बरें मेळप तुमकां हांगासर मेळटलें. कॅरोके सिंग करचें जाल्यार सिंग करूंक हांगासर अवकाश आसा. जाली म्हाका येवन खुश खजराची पायन माय कित्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची दीस रात कांय पुणी सुख म्हाका ना न्हीच की पडाना सुपणात जावन जागण्यान जावन येता म्हजे मोगी नोरो बाबू ताचे ओंकारपणाचें नाण नांव न्हू आयतो जाला. परत एक फावटी आम्हा समोर येवन आमच्या सांगाता तो मेळटा. नवऱ्या बाबाक परत एक फावटी आमी स्वागत दिवया. जरा ताळयो दिवया नवऱ्या बाबाक. नवऱ्याच्या टी शर्टार लिखले आसा वेक द वर्ल्ड म्हणून आणि हांगासर हांव आमच्या गवप्यांक संगीतकारांक उठयते आसा. जेरी बाबान बरें एक पद हांगासर सादर केल्लें आसा दुकोर सिमांव आनी फुडें वचून एक पद भोवशा मोडला मदम वांटो घाला. तुजें तें फेवरेट पद न्ही? फेवरेट पद म्हूण न्ही कोंकणीचें खंयचेंय पद आसलें तें म्हाका फेवरेट. प्रत्येक जावन विल्फी बाबाचीं पदां म्हज्या काळजाक बरें लागशिल्लीं आनी कारार हांवें सरावत विल्फी बाबाचीं पदां आनी कोंकणी पदां आयकोवचें हांवें उरलीं पदां हांव आयकना आनी हांगासर तें पद एक सदर करी जेवन म्हाका आशा आसा तूं कलाकार करून तुका गोत आसा. येस आमच्या मदें एक बरो गवपी आसा मनेस प्रेम कुमार. तुमच्या ताळयांच्या आवाजान हांगासर मुखार आपयता. मनेस प्रेम कुमार आमच्या मदें आसा.
तशेंच तांकां संगत दिवचे खातीर लिओ डिसोसा राणीपुरा आनी रॉल्स्टन पिंटो नित्यधर नगर तुमकां हांगासर हांव मुखार आपयता. हे पद अमर कोंकण कोगोळ विल्प्याबाचें पद मोडला मांडून माटोवगला. प्रेम बाब स्वागत तुमकां. सांगात जायते नमनेचे कलाकार आमचे मदें आसात. उल्लेख करूंक गेल्यार पट्टी व्हडली आसा. संगीतकारांक अवकाश आसा आमचे मदें येवन हांगासर गायन गावच्या. सांगात हे पद मुळान गायन केल्लें प्रेम कुमार लोबो विल्प्याबाच्या कवळेंत हे पद आसा आनी भोव सुपरहिट पद मोडला मांडून माटोवगला. हांगासर मनेस प्रेम कुमार लोबो मुखार आयिल्लेंच ताची सुपुत्री प्रशुभा म्हणटा डॅडी पद गायतना म्हाका डान्स करचें म्हणून. खंडीत जावन अवकाश आसा. द डान्स फ्लोर इज ओपन टू ऑल. प्रशुभा नासतना ताच्या सांगाता उरल्ल्यानी नासोवंक अवकाश आसा. हय. चेक टेस्ट टेस्ट चेक टेस्ट टेस्ट चेक टेस्ट. हॅलो हॅलो चेक टेस्ट. चिक चिक चिक. मोडला बांधून माटो घाला रण्णी घालून रोसो केला दुकोर मारूंक उदक तापयला. हुवळ तेंडले शिंदोंक वाड्या घरांक जमयला नाच नाचोंक आमकां आपयला. मोडला बांधून माटो घाला रण्णी घालून रोसो केला दुकोर मारूंक उदक तापयला. हुवळ तेंडली शिंदोंक वाड्या घरांक जमयला नाच नाचोंक आमकां आपयला. आसा न्हवऱ्या बाबाक रोस आज मागीर रोस जात सामचे राज. लकय लकय बाटली लकय पोरप गेलो नाच दाखय नाच नाचत्या पोलका नाच. आसा न्हवऱ्या बाबा रोस आज मागीर रोस जात सामचे राज. लकय लकय बाटली लकय पोरप गेलो नाच दाखय नाच नाचत्या पोलका नाच. येता तयार जाता मालगड्यांचे बेसांव घेता मटवा मध्ये भाकर बसोंक. हातांत बश्यो घेवन मोवयो आसात राखोन मोवयो म्हणून रोस पुसोंक. येता तयार जाता मालगड्यांचे बेसांव घेता मटवा मध्ये भाकर बसोंक. हातांत बश्यो घेवन स्त्रियो आसात राखोन ओव्यो म्हणून रोस पुसोंक. हेणे होरेत गेलो नावच्याक हेणे पोवत्यो घाल्यो जेवच्याक. बोकाय बोकाय सगळे बोकाय मागीर म्हाकाय तुकाय ताकाय बायलां आसात नाचच्याक. हेणे होरेत गेलो नावच्याक हेणे पोवत्यो घाल्यो जेवच्याक. बोकाय बोकाय सगळे बोकाय मागीर म्हाकाय ताकाय ताकाय बायलां आसात नाचच्याक. मोद्याची बारां जातात गायतेल्यांचे जोर येता भिंगतेल्यांचे हरदे फुटयता.
रानपिण्यांचो वेच बेणकारांचो फोर्स म्हाताऱ्यांकी नाचून उठयता मोद्यानेची बारां जातात गायतेल्यांक जोर येता घुमतेल्यांचे हरदे फुटयता रानपिण्यांचो वेर्स बेणकारांचो फोर्स म्हाताऱ्यांकी नाचून उठयता गाली बेणकारांनी सुरवात मागीर नाचपी कित्याक कुरवात हालय दलय गागरो फुलय सगळी रात नाच सलय गोंजी जावन दी माटवांत गाली बेणकारांनी सुरवात मागीर नाचपी कित्याक कुरवात हालय दलय गागरो फुलय सगळी रात नाच सलय गोंजी जावन दी माटवांत Thank you. देव बरें करूं मनेस प्रेम कुमार लोबो रॉल्स्टन पिंटो नित्यधर नगर आणि लिओ राणीपुरा सांगतास अपुरबायसो नाच सदर केल्ल्या प्रशुभा तुका आमी देव बरें कर म्हणटा आनी की रोसाच्या माटो वेतना पास्कूक आनी पास्किनीक जाय जाल्यार आपण व्हरया फुडें वचून वेलफेबाचे आनी एक बरें पद आसा मंगळुरांतले कोंबळे आमी आनी हें पद गोंयच्या कोण मुखार येतात आयचो नवरो फ्लॉयड डिमेल्लो कासिया आनी ताका सांगात दिवच्याक रॉल्स्टन चॅनल पेंटो नित्यधर नगर वेलफेबाचें पद आनी मुळान प्रेम कुमार लोबोन हें गायन केल्लें जावन आसा फ्लॉयड आमा समोर रॉल्स्टन सांगाता सांगतास प्रेम कुमार लोबो तुम्ही परत मोगान येवन सांगात दिचे कित्याक मुळान तुम्ही त्या वक्ता गायन केल्लें जावन आसा आनी तुम्ही आज आमच्या ह्या मटवांत आसलो संतोष आमकां आमच्या गौप्यांक एक हुरूप दिवच्याक परत तुम्ही सांगात दिवंक जाय आनी प्रशुभा परतून नासूंक जाय ती आसा नो प्रॉब्लम कॅरी ऑन सांगता उरल्या सैऱ्यांनी ओवळ्यांनी हांगासर मुखार येवी येता पावस जावन आसल्या बरेंच नाच सदर करी येता चिक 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 विल्फेबाच्या लिखनेंतले भोव आदले पद मुळांत गायन केल्ले लगभग 50 वर्सां पयले आमचो मनेस्त प्रेम कुमार लोबो तांच्या विल्फेबाच्या पहिल्या संगीत संगीतावन आज मनसरी विल्फेबाच्या पंगडात आसा 50 वर्सांचे इतिहास आमच्या कोंकणी नाईट प्रकाराक पोरूस जाल्ले सप्टेंबरच्या 20 आनी 1 तारखेर आनी त्या दिसतावन विल्फेबाच्या पहिल्या संगीत संगीतावन अजून मनसर मनीस प्रेम कुमार लोबो तांकां सांगात दिवन आसा देखून तांकां आमी जोरान तालयेचो आवाज मागता आनी हांगासर मंगळुरांतले कोंबळे भोव आदले पद विल्फेबाचे लगभग 50 वर्सां आदले आनी त्या दीस मुळांत गायन केल्ले मनीस प्रेम कुमार लोबो आनी ताका सांगात दिले आसात जेरी देखून हांगासर आमी ते गजान एक ल्हानशे प्रयत्न आमी करता हें पद तुमच्या मुखार सादर करच्याक
मंगळूरांतले कोंबळे आमी दुकानी हाक मारताव गावांत रावून डांबरे वावून थंय हांगा काम करताव 500 जोडटाव थोडे 600 जोडटाव 3 फावटी घट्ट जेवताव काजार जावची आशा मोती तासा देखून चेडवांक सोदून भोंवताव हेच जाय तेच जाय चिंचे आमी आशेल्यांक वरचे गल्फाच्यानी आईंडे गोटुलेस आयले मंगळूर घराणी सोबी सोबी चेडवा वेले दुबई घराणी हेच जाय तेच जाय चिंचे आमी आशेल्यांक वरचे गल्फाच्यानी आईंडे गोटुलेस आयले मंगळूर घराणी सोबी सोबी चेडवा वेले कुवेट घराणी एप्रिल मेयान देवतात गावात दोळ्यांक धरून वोकलां दुसऱ्या दिसा तयार आसा सैरिकेचो माळो बागला आरब्यां गेलो कुजनेर नवरो तांबडो तांबडो सुपिकला आपूण 25 तरी नवरो सवाल करी चेडू कितले शिकला डिग्री घेऊन आसाव हांगा इजनेर आमी ग्रॅज्युएट चेडवा वेळे कुजनेरांनी सोबायेच्या चेडवा वेळे दुबई घरांनी गोऱ्या गोऱ्या चेडवा वेळे बारें घरांनी डिग्री घेऊन आसाव हांगा इजनेर आमी ग्रॅज्युएट चेडवा वेळे कुजनेरांनी सोबायेच्या चेडवा वेळे दुबई घरांनी गोऱ्या गोऱ्या चेडवा वेळे बारें घरांनी कसलोय उपाय करूंक रे जाय नंतर आमकांच आपाय आमकां जावच्यो होकल्यो गेल्यो मस्कत कतार दुबय बिलमो चिंता आमची आतां चेडवांच्या माय आनी पाय खंयच्याय गरजेक तुमच्या परदेशी कोण येता गांवचेच सले जाय हस्कत चेडवांक दिया मस्कत घरांक दुबावी चेडवा वचून दुबई घरांक बऱ्या चेडवा वचून दिया बारें घरांक गुणेस चेडवा दिया मंगळूर घरांक हस्कत चेडवांक दिया मस्कत घरांक दुबावी चेडवा वचून दुबई घरांक बऱ्या चेडवा वचून दिया बारें घरांक गुणेस चेडवा उरो मंगळूर घरांक मंगळूरांतले कोंबळे आमी भोव आदले पोदने आनी ह्या आधुनीक मटवांत भोव अपुरबायेन सदर जालें कितें म्हणटाय फ्लॉयड वय एकलो पोरनो कोंबळो दोग जण नवे तरणे तरणे कोंबळे न्ही ओके बरें कोण ना कितें सांग आनी हांगासर सडावत चल्यांनी दादल्यांनी पोदां गायलीं
चल्यांनी दादल्यांनी पदां गायलीं एकली चली म्हणटा वाय शूड बॉयज हॅव ऑल द फन म्हणून काय अंदाज जाली गे तुका वय आजकाल कितें जालां म्हळ्यार सर्वात आदल्या काळार चलयांची जबाबदारी कितें आसली कुजनांत रांदचें भुरग्यांक सांबाळचें भुरग्यांक इस्कालाक व्हरचें तें हांव इल्ले पाटी रावता कित्याक म्हळ्यार ह्या मटवांत दादल्यांचे चड स्त्रियो आहात म्हाका दिसता येस आणि हांगासर आतां आमची स्त्रियो राजकीयाकी देवल्यांत संतोषाची गजाल स्त्रियांत आसा प्रत्येक जावन आमची चलयो इवन दिल्ली मुसर पावल्यात राजकीय क्षेत्रांत ती आसात गवळी परिशदेंत ती आसात आनी सडावत आदी गुरुकारत पळोवन मेळटले आतां गुरुकारण्यो आसात येस जायते प्रगती जाल्या उपाध्यक्षूय आसात वय आनी आपले आमच्या वाड्यांतल्या म्हणले एक पद गोंचाक बाय मेल्विटा डिसोसा कुलशेकर हांगासर मुखार येता आमर वेल्फियाबाचें पद आनी हांगासर गायन करच्याक बाय मेल्विटा डिसोसा कुलशेकर आमच्या वाड्यांतल्या एका घरा गडबडी झाली रातच्या 12 दादलो पियेला बायली पियेल्या उड्डा उडी जाता घरच्या दारा आमच्या वाड्यांतल्या एका घरा गडबडी झाली रातच्या 12 दादलो पियेला बायली पियेल्या उड्डा उडी जाता घरच्या दारा आयो देवा किती सांगूंक प्रभाव चोऱ्याचो ताच्या हातान तिची बाजू तिच्या हातान मुंड गोवाचो आयो देवा किती सांगूंक प्रभाव चोऱ्याचो ताच्या हातान तिची बाजू तिच्या हातान मुंड गोवाचो चोर तिच्या परसाक धरून ओडटा ती गोवाच्या कोमसा धरून लोटा ती सोडिना आनी तोय सोडिना लोक पळे रावला टिकेट नासता चोर तिच्या पेंकडाक धरून ओडटा ती गोवाच्या कोमसाक धरून लोटा ती सोडिना आनी तोय सोडिना लोक पळे रावला टिकेट नासता आयो देवा सोऱ्यान कितें गत करयली लोकां मुखार बायले गोवान मूज मात पेंकडार उरयली आयो देवा सोऱ्यान कितें गत करयली लोकां मुखार बायले गोवान मूज मात पेंकडार उरयली सोऱ्या वरवीं कितें सगलें घडटा सोरो कुटाम दोडटा कुटाम मोडटा बायले गोवान लढाई केल्यार वारसाक एक भुरगें भुंयत पडटा सोऱ्या वरवीं कितें सगलें घडटा सोरो कुटाम दोडटा कुटाम मोडटा बायले गोवान लढाई केल्यार वर्साक एक भुरगें भुंयत पडटा आयो जेजू सोरो कित्याक दिलोय संवसारा सोऱ्याक लागून इतलें घडटा कामूने जालां देवसारा आयो जेजू सोरो कित्याक दिलोय संवसारा सोऱ्याक लागून इतलें घडटा कामूने जालां देवसारा
देव बरें करूं मेल्विटा डिसोसा कुलशेखर भोव सुमाधुर ताळ्यान हें पोत तुवें सदर केल्ल्याक कार्याचो सूत्रधार अनिल मास्ट्रमान बेल मारली म्हजी पिरेड जाली परत माईक अनिल मास्ट्रमाच्या हातान देव बरें करूं प्रितम हे मंगळूरांतले कोंबळे मंगळूरांतले फ्लायट मंगळूरांतले कोंबळे सैरीक आले म्हणटात कोंबळे गे आमी कोंबले म्हणचे पळय प्रितम नरोन्ना बारी एक अपुरबायन आमकां अर्दो घंटोभर हांगासर मनोरंजन दिवंक कुमक केल्या गणगणीत ताळो अपुरबायच्या उतरांनी कार्य सोबोवंक कुमक केल्ल्या प्रितम नरोन्ना तुमकां अभिनंदन ह्या कार्या निर्वहन शेतांत तुका सर बरें मागता हांगा पळयतना नवरो कोणू MC कोणू काही कळना पुरो उलोवन चित्त मनीस न्ही गे तर फ्लॉयड आयचो नवरो बाप फुडें येता आमचे संगी थोडो वेळ उलोवच्या बारी बिजी चेडवाची मेसेज आयिल्ली की हे 4 दीस तितल्यान मागीर न्ही गे नवे काराक एक पुसचे एक पळयचे शाबास दोनशे कितें मागीर कोण न्ही गे ना न्ही गे हय हे सांगा सर 2 जण MC आसले आता माईक म्हज्या हातान दिला पूण हांगासर हे म्हजे कितें उलयता ते म्हजे काजराचे भाशण न्ही वा काजराचे वोट ऑफ थँक्स न्ही पूण हांगासर पुर्वांच्या कार्याची मांडवली विशयन ताचे पयले आज दनपरातून एक टेन्शन आसलें पावसाचें सबरांनी विचारलें आसा म्हाका ल्हानतावन कितलो नाल्ल केलाय रे म्हणून सत्य म्हणटा मम्मी गोत आसा हांवें अजून म्हणसर नाल्ल खावना आमच्या घरा नारळाचें नुस्तें केल्यार हांव खायना तें येस तें मम्मी गोत आसा देखून आमच्या घरा नारळेलो पयस टेन्शन जालें दनपार कार्य आसलें उपरांत हांगासर येतना फुल्ल मोड आसा सगळीं चेर कवरां गेल्यांत आमच्या अरुणान ताचे उपरांत लगभग 6 वरां जातना खबर मेळ्ळी म्हाका बंटवल पावस सुरू सिद्धकटे पावस वतलो उपरांत तो पावस वामदपदाव गेलो थंय तावन बोलयार गेलो ताचे उपरांत तो पावस म्हाका 6:30 वरां आमच्या DJ अनिलान कॉल करतना तेन्ना सुटला मात्र आमचो देडो आनी DJ अनिल कुलशेखर पावतना कुलशेखर पावस ताचे उपरांत नंतर पावस हांगासर फुल्ल मोड जालें मम्मीन पप्पान आनी आमचे दोरी इश्ट आसात एकच उतर सांगलें फ्लॉयड तुज्या काजराक रोसाक पावस येना वचोन टेन्स जालें त्या खातीर हांव पयल्यान पयलें अर्गां दिता धन्य देवाक कित्याक हांवें मम्मी कडेन इल्लें रडोंक जालें म्हाका सुमार 5:30 वरांचें मम्मी एकच उतर सांगलें म्हाका एक वात पेटय तुज्या रोसाक पावस येना दक्षिण गेलो वात पेटयली आनी आतां म्हणसर पावस येवना राती आयल्यार टेन्शन ना ताचे उपरांत आमी काजराचें इन्विटेशन आमी पयलें आमी दिल्लें उडपीच्या गवली बापांक म्हजो पदर आसा थंयसर गवली बापांच्या चेंबरांत ताणें आसचें तांचे बेसांवकान घेवन थंय तावन हांवें इन्विटेशन दिवंक हांवें आरंभ केली आनी खंडी जावन तांचे बेसावी आसा हांवें आनी काजर जावच्या चेडवान डेल्यान पयलीं आमी भेट केली कालमाडीच्या देव तेंपलाक ताचे उपरांत आमी सराक आमी 3-4 फावटी आमी थंयसर भेट केली खंडी जावन कालमाडी मायेचें बेसांव आमकां आसा कित्याक आयवी आमी डेल्या म्हणचे तुमी पूण आमी आयवी म्हणचे मोगान आनी ते केम्मान काम करता आसतना आमी हांव हर एक फावटी उडपी वता आसतना आमी कालमाडी देव तेंपलाक वा पुण शेताक आमी वचना आसतना आमी फाटी येवचे ना हर एक फावटी आमी थंय भेट करची आसली ताचे उपरांत आमी मंगळूरांत आमी इन्विटेशन दिवंक आरंभ करच्या पयलें आमी दोगांय सांगाता पयलीं आमी सान लॉरेन्साच्या आत्तूर पुण शेताक आमी गेल्या ताचे उपरांत आमी मंगळूरांत आमी इन्विटेशन दिवंक आमी आरंभ केलें खंडीत जावन आत्तूरच्या सान लॉरेन्साची बेसांव आमचेर खंडीत जावन आसा आमच्या कुटुंबांत 3 अवघडां जालीं फटाफट मेच्या म्हयन्यांतून आरंभ जाली एक अवघड म्हजो बाप्पू देवादीन जालो ताचे उपरांत आवयक म्हज्या मम्मीक अवघड जालें ताचे उपरांत 3 म्हयने ती हुशार नासली ताचे नंतर मम्मी हुशार जावन येता म्हणटना पप्पा रस्ते अवघडांत ताची परिस्थिती तशी जाली उव्यान सांगलें उव्यो सांगतना दोगांय मरून वाचली म्हूण सांगून त्या वेळार हांव एक सुरो जाल्लो आनी त्या वेळार म्हाका सर्गींच्या बापान म्हजो हात सोडूना
लिनेट बाय म्हणटली म्हाका नित्य धर्मय आसा म्हणून सांगून पप्पान म्हणचाले सारी तमाय आसा म्हणून सांगून आणि खंडीत जावन सगळ्या संत भक्तांचे मागणे तुमचे समेस्तांचे मागणे आणि खंडीत जावन ते देवाक पावला आणि ते आज हांगासर आमचे कार्य कितेंच अडचणे विने आज ते यशस्वी जाला आणि ताका कारण तुमचे हर एकल्याचे मागणे मोगाचे न्हू देखून तुमकां हांव पयल्यान पयलें आभार मानता तुमकां हांव पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा सर उलोवंक वचना सबर संगती उलोवंक आसा ते काजर दिसा उलयता हांवें कांय तयारी करूं ना ती तयारी हांव फाल्यां करता पुर्वांची मंडावळ अशी आसा पुर्वांचे लग्नाचे कार्य 2.5 वरांक आमच्या घरा हांव बेसावांक आयतो जाता देखून उपकार मागता सर कुटुंबाच्यांनी लक्षिल्यांनी इश्ट मित्रांनी सुमेस्तांनी म्हाका घरा बेसांव दिवन तुम्ही रेस्पेराक आयते करचे खंडीत जावन म्हाका तुमच्या सुमेस्तांचे बेसांव गरज आसा खंडीत जावन बेसांव देवान दिवचे तुमच्या मुखांतर खंडीत जावन तुमचे बेसांव म्हाका गरज आसा हांव बेसावांक 2.5 वरार घरा आयतो जातलो 3:30 म्हाका इगर्जेक पावोंक आसा जुस्त 4 वरार मिसाचे बलिदान आरंभ जाता आमकां 3:55 याजक बाप आमच्या इगर्जेच्या प्रवेश दरवटेर आमकां तो स्वीकार करता देखून 4 वरार मिसाचे बलिदान आरंभ देखून तुम्ही सुमेस्तांनी एक 10-15 मिनटां पयलेच तुम्ही थंयसर इगर्जेक पावच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा आज कार्य आमी अर्द घंटो आमी लेट स्टार्ट केलें पूण पुर्वांचे कार्य आमी वेळार आरंभ करता देखून सर्वांनी आज कशें तुमी आयच्या कार्यान आमकां सांगात दिला पुर्वांच्या कार्यान तुमी सांगात दिवच्याक उपकार मागता पुर्वांचे कार्य आमी वेळार आरंभ करता ह्याच अंगणांत पुर्वांचे कार्य सदर जातलें 6:30 वरार आमी कार्य आरंभ करता आणि घरात हांव बँडार रेस्पेराक हांव वेतलो देखून तुम्ही बेसावांक आयते जावचे रेस्पेराक हजर जावचे आनी उपरांत तुम्ही पुर्वांच्या लग्न कार्यांत तुम्ही वांटेली जावच्याक तुमचे लागीं उपकार मागता काजार कितल्या वरार 4 वरांक येस काजार म्हणजे रेस्पेर इगर्जेन जावचे हांगासर संभ्रम देखून सुमेस्तांनी इगर्ज भरून जायचे त्या दीस देखून तुमकां सुमेस्तांक मोगाचे आपणे आनी आतां मायक आमच्या अनिल मेस्त्री गांव दिता फ्लॉइड बारीक पुरबायन उलयलो एक विनंती आसा फ्लॉइड वाद खंय भेटयले घरा गे घराने घरा गेल्या उपरांत पालवय पाल्या येयल्लो पावस येवन दी न्ही नाल्यार भेटून दवरल्यार पावस इल्ले दिसांनी पावस येवंक सोना फ्लॉइडान काळजा मनांतान उलयला फ्लॉइड आमी सगळीं तुका सर बरें मागता तुजें जिवीत बरें जावन दी अशें आशेत हांव मोगाचें न्हय ह्या सोबीत कार्याक आयिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक कुटुंबातर्फेन वडिलां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आसतना विनंती करता येजमानी आनी येजमानी तर्फेन मानेस्त डेविड डिसोजा तुमी फुडें येवचे आमी सुमेस्तांक जेवणाक उदक आपोवणे दिवच्या 9:30 वरार कोको मेमे अप्पू करची आलोचना आसली 5 मिनटां ती शिनिशीन जाली व्हडली न्ही भूक लागता की सैऱ्यांक ना न्ही आज जेवण नुस्त्या बरें काले नुस्त्याक बाय नुस्त्या काल्यास वय तिका गोत्तू ना वय आसून मावळो येजमानी आनी येजमानी तर्फेन आमी सुमेस्तांक जेवणाक आपोवणे दिता मोगाळ सैर्या धैर्यानो मानाच्या ओवळ्यानो फ्लॉइडाच्या रोसाची सांज तुम्ही सगळ्यांनी एन्जॉयड आय थिंक यू ऑल एन्जॉयड सांगात आयिल्ले वरवीं आमी आमचो एकवट दाखयता आनी जेवणांत भागीदार जाल्ले वरवीं आमचो एकवट थीर जाता आज फ्लॉइडाच्या रोसाचे संभ्रमाचे जेवण कुटुंबाच्यांनी आसा केलां आसतना ते तुमी दोशी सेवीचे ते अमृत करीचे म्हूण सोन उलो दिवन तुमकां समेस्तांक जेवणाक उलो दिता तुमकां समेस्तांक जेवणाक उदक येजमान्याक देव बरें करूं म्हणटात जेवणाक उदक सुंबे जेवणाक उदक पावले म्हणटात देव बरें करूं नव्या सैऱ्यांक जेवणाक आपोवणे दिता नवरो बाब नव्या सैऱ्यांक जेवणाक फुडें आपोवन व्हरता
बलवुंजी गुरुमुत्ता निक सरिसाटी इज्जता ಎನ್ನ ಮೂಕೆದ ಯೋಗೀತ ನಿನ್ನ ನಾಡೊಂದಿದ್ದೆ ಸಾರಿತು ಒಂದಿದ್ದೆ ಇದನ್ನೆಟ್ಟ ಓಲು ಇತ್ತ ಬಲವಂಜಿ ಗುರುಮುತ್ತ ಯೋಗಿತ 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 ನಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಎನ್ನಡ ಪ್ರೀತಿ ಉಂಡು ಅತ್ತ ಈಯ ಎನ್ನ ರಾಣಿ ಸುಖತ ಯೋಗಿತ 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 ನಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಮಾರನೆ ಮೀದ ಜಾತ್ರೆ ದಾನಿ ನಿನ್ನನು ಯಾನು ತೂಯಿನಿ ಗತ್ತು ತೂದು ನಿನ್ನ ಮಿತ್ತು ಎಕ್ಕು ಪ್ರೀತಿ ಆಯಿನಿ ಮಾರನೆ ಮೀದ ಜಾತ್ರೆ ದಾನಿ ನಿನ್ನನು ಯಾನು ತೂಯಿನಿ ಗತ್ತು ತೂದು ನಿನ್ನ ಮಿತ್ತು ಎಕ್ಕು ಪ್ರೀತಿ ಆಯಿನಿ ಐದು ಬೊಕ್ಕ ಪಗಿದ ಲೆಕ್ಕ ರಾವೊಂದು ಈ ಹೋಗಿನಿ ಎನ್ನ ಉಡಲಿಡು ಈತ ಇತೆ ಕನ್ನ ಎದುರು ಬತ್ತ ನಿನ್ನ ನಾಡೊಂದಿದ್ದೆ ಸಾರಿದು ಒಂದಿದ್ದೆ ಇದನ್ನೆಟ್ಟ ಓಲು ಈತ ಬಲವುಂಜಿ ಗುರುಮುತ್ತ ಯೋಗಿತ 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 ನಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಎನ್ನಡ ಪ್ರೀತಿ ಉಂಡು ಅತ್ತ ಈಯ ಎಲ್ಲ ರಾಣಿ ಸುಖತ ಯೋಗಿತ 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 ನಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಪ್ರೀತಿ ದತ್ತ ಬಾಸೆ ಕೊರ್ತ ಮದುವೆ ಉಂಡು ಮುಟ್ಟೋಡು ಮದುವೆ ಆದಿ ಮುತ್ತೆರೊಂಜಿ ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟೋಡು ಪ್ರೀತಿ ದತ್ತ ಬಾಸೆ ಕೊರ್ತ ಮದುವೆ ಉಂಡು ಮುಟ್ಟೋಡು ಮದುವೆ ಆದಿ ಮುತ್ತೆರೊಂಜಿ ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟೋಡು ಐದು ಬೊಕ್ಕ ನಕ್ಕು ಪಕ್ಕ ರಡ್ಡು ಬಾಳೆ ಹುಟ್ಟೋಡು ನಿಕ್ ಪಟ್ಟಿನ ಕೇಂಡತ್ತ ನಮ್ಮ ಇರುವೆಲ್ಲ ಒಂಜತ್ತ ನಿನ್ನ ನಾಡೊಂದಿದ್ದೆ ಸಾರಿದು ಒಂದಿದ್ದೆ ಇದನ್ನೆಟ್ಟ ಓಲು ಇತ್ತ ಬಲವಂಜಿ ಗುರುಮುತ್ತ ಯೋಗಿತ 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 ನಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಎನ್ನಡ ಪ್ರೀತಿ ಉಂಡು ಅತ್ತ ಈಯ ಎನ್ನ ರಾಣಿ ಸುಖತ ಯೋಗಿತ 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 ನಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ
सैरीक सोदून काजार केले भावान काजार कित्या जाली म्हणून रडता जुवान सैरीक सोदून काजार केले भावान काजार कित्या जाली म्हणून रडता जुवान जुवाना जुवाना काजर जातस रडून फायदो ना जुवाना जुवाना काजर जातस रडून फायदो ना पोरता पोनाक तांगेर गट जवान नवऱ्या संगी बसून कित्या रडता जवान पोरता पोनाक तांगेर गट जवान नवऱ्या संगी बसून कित्या रडता जुवान जुवाना जुवाना काजर जातस रडून फायदो ना जुवाना जुवाना काजर जातस रडून फायदो ना ताच्या काजाराच्या पयले जुवान काजराका शेताले रेस्पेरा उपरांत ब्लेंडर सरताना उसकोन ते रडताले ताच्या काजाराच्या पयले जुवान काजराका शेताले रेस्पेरा उपरांत ब्लेंडर सरताना उसकोन ते रडताले ग्रेस्तासो नवरो ताका दिल्लो देवान आज तर कित्याक लागून रडता जुवान ग्रेस्तासो नवरो ताका दिल्लो देवान आज तर कित्या लागून रडता जुवान जुवाना जुवाना काजर जातस रडून फायदो ना जुवाना जुवाना काजर जातस रडून फायदो ना तासो नवरो सांजे वेळार आमी बोंडेकिया म्हणटाना लोकां मुखार ते नवऱ्या सांगाता सोलोंक आयकाना तासो नवरो सांजे वेळार आमी बोंडेकिया म्हणटाना लोकां मुखार ते नवऱ्या सांगाता सोलोंक आयकाना नवरो सोबीत तरी मोठवो जिवान नवऱ्यावरनी 8 इंच लांब देवान नवरो सोबीत तरी मोठवो जिवान नवऱ्यावरनी 8 इंच लांब जुवान जुवाना जुवाना काजर जातस रडून फायदो ना जुवाना जुवाना काजर जातस रडून फायदो ना चेडू म्हाका पळोवन आसता हांव वाचताना लसता हांव ताचो मोग करता सोबिताचे नांव जसिंता चेडू म्हाका पळोवन नाचता हांव वाचताना लसता हांव ताचो मोग करता नांव ताचें नांव जसिंता ये जसिंता मोती सदां तुकाच गो चिंता ये जसिंता मोग तुझ्या मोगा काशेता ये जसिंता मोती सदां तुकाच गो चिंता ये जसिंता मोग तुझ्या मोगा काशेता उठताना बसताना मोतीन तुझीच चिंतना चिंतले तितले पावाना रातचे म्हाका न्हिदोंकी सोडिना उठताना बसताना मोतीन तुझीच चिंतना चिंतले तितले पावाना राती म्हाका न्हिदोंकी सोडिना ये जसिंता मोती सदां तुकाच गो चिंता ये जसिंता
मोग तुझ्या मोगा कशेता तू स्वप्नांत येताई वेंगेन म्हाका घेताई हांव पोटलून धरताना कित्या मोगा सांडून दवताय स्वप्नांत तूं येताई वेंगेन म्हाका घेताई हांव पोटलून धरताना कित्या मोगा सांडून दवताय ये जेसिंता मोती सदा तुकास गो चिंता ये जेसिंता मोग तुझ्या मोगा कशेता मोग तुझ्या मोगा कशेता. एरिक आणि प्रदीप तुमकां देव बरें करो म्हणटा कोणाच्या तान गायना 2 ताळयो आमी तांकां दिवया. हांगा सॉंग्स बॅक टू बॅक हांगासर सदर जावचे आसात. फुडें वचून रॉनी क्रास्ता आणि रिशल क्रास्ता एक पद गोंचाक आयती आसात. तांचे पद जाल्ल्या उपरांत मिलार्थोन आयिल्ली रिटा पिंटो बाय आयती आसा. ती कालतोन पद सांगूंक बैसरल्या म्हणली खबर म्हाका आयल्या. पार्किंग अनाउन्समेंट अशें आसा. सी बँकवेट ओपन यार्ड पार्टी प्लेस भोव अपुरबायेचो जागो. कोणाकय बूक करूंक जाय तर पेनवेन आनी लेस्टर तांकां संपर्क येता. पार्किंगाची वेवस्था अशी आसा. हांगासर मुखल्या वळेर कोणें पार्क केल्यात गाडयो तेंच श्रीधर रोड काणून तुम्ही मुखार वचून हायवे टच करी येता. सांगता फाटल्या वाटेन कोणें पार्क केल्यात गाडयो तुम्ही सीधा राईट काण घ्या. तेंतून वाट आसा. कोणी जेवणाच्या काउंटराचेर गाडयो हाडनाकात. सीधा मुखार काडून राईट काण गेल्यार आडम कुद्रू इस्कलाडे तो रोड टच जाता. हायवे टच जाता. सो फाटल्यान असले व्हेकलां फाटल्यान तावन मूव करियेत. दाव्या कुशीक असले व्हेकलां दाव्या कुशीतान मूव करी येता. कोणी क्रॉस करीचे म्हणून ना बॉर्डर. हांगासर कोणाचे जवान जावना जवान स्वीकार करा दोशी जाया. फुडलें पद गोंचाक रॉनी क्रास्ता आणि रिशल क्रास्ता हिंदी पद गोंचा हिंदी सॉंग. अच्छा हेलो चेक टेस्टिंग टेस्ट चेक चेक टेस्ट माइक टेस्ट. मैं दुनिया बुला दूंगा तेरी चाहत में. मैं दुनिया बुला दूंगा तेरी चाहत में. वो दुश्मन जमाना मुझे ना बुलाना मैं खुद को मिटा दूंगा तेरी चाहत में. मैं दुनिया बुला दूंगी तेरी चाहत में. मैं दुनिया बुला दूंगी तेरी चाहत में. तेरा साथ छोटा ये वादा जो टूटा मैं खुद को मिटा दूंगी मैं दुनिया बुला दूंगा तेरी चाहत में.
हरदम उठा लूंगी तेरी चाहत में तेरा साथ छोड़ा ये वादा जो टूटा मैं खुद को मिटा दूंगी तेरी चाहत में मैं दुनिया बुला दूंगा तेरी चाहत में। सीने से लग जा तू, मैं हूँ तेरा दीवाना, मुझे तुझसे मिलने से रुकेगा क्या जमाना, छोड़ूंगा ना साथ तेरा, छोड़ूंगा ना साथ तेरा, मैं सब कुछ लुटा दूंगा तेरी चाहत में। ओ दुश्मन जमाना मुझे ना बुलाना, मैं खुद को मिटा दूंगा तेरी चाहत में। मैं दुनिया बुला दूंगी तेरी चाहत में तेरा साथ छोटा ये वादा जो टूटा मैं खुद को मिटा दूंगी तेरी चाहत में। मैं दुनिया बुला दूंगा तेरी चाहत में, तेरी चाहत में। हाँ तेरी चाहत में। थैंक यू। देव बरें करूं. रॉनी क्रास्ता आणि रिशल क्रास्ता हिंदी पॉज सदर केल्ल्याक आणि हांगासर रिटा पिंटो मिलार ग्रेस एक पॉद गावच्याक बाय आयती आसा, अत्रेकान राखून आसा, उडोलतान राखून आसा आणि लगभग 45 मिनिट्स आमकां उरल्यांत हांगासर एन्जॉय करूंक. थोड्याच घडयांनी आमी नासी आराम करचे आसाव. नसपिने तयार रावा. एका बगल्यान डीजे अनिल आसा अलॉंग विथ लोबो साउंड्स, प्रो साउंड सांगत एका बगल्यान जॉयस्टर बँड आसा आणि थोड्याच घडयांनी ह्या माटवांत आमी नाच आराम करतले. रिटाबायेचे पद आतां आयकुया. नाचणारी लग्न दुवारी, आज पळे बांधला काळजा बोवारी. नाचणारी लग्न दुवारी, आज पळे बांधला काळजा बोवारी. आज आमच्या भोवती कितें सावळी वतांत, तो सूर्य लिपला पळे वयल्या कुपांत. वकालांनी नवरो दोगे हात हातांत, जेवण रेगली आज लग्न तोटांत. येणारा नाच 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 नारी नाच नाच नाच, कित्याक आज सुखाची दार उगडला. ती सगळी कंत दोकला सुनारा नाच नारी नाच, कित्याक आज नवें जीवन उदेला. येणारा नाच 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 नारी नाच नाच नाच, कित्याक आज सुखाची दार उगडला. ती सगळे कंत दोकला सुनारा नाच नारी नाच, कित्याक आज नवें जीवन उदेला. दोन घरां एक जाली काजरा बेसांत, दोन मना बांदली सदां वाजरा बंदांत. दोन घरां एक जाली काजरा बेसांत, दोन मना बांदली सदां वाजरा बंदांत. वो लग्न बांद तुमकां वाट दाखयता,
वाट चलता चलता पोंत सुकयता थोड्यांक सूख दिता थोड्यांक दुखयता ती दोख सोसा मागीर हांसोंक शिकयता ए नरा नाच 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 नरी नाच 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 कित्याक आज सुखाचें दार उगडला ती सगळी कंत दोख लास नरा नाच नरी ना कित्याक आज नवें जीवन उदेला नरा नाच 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 नरी नाच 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 कित्याक आज नवें जीवन उदेला ती सगळी कंत दोख लास नरा नाच नरी ना कित्याक आज नवें जीवन उदेला नाचणारा नाचणारी लग्न दुवारी आज पळे बांधला काळजा बोवारी नाचणारा नाचणारी लग्न दुवारी आज पळे बांधला काळजा बोवारी आज आमच्या भोवती कितें सावळी वतांत तो सूर्य लिपला पळे वयल्या कुपांत व्हंकल आनी न्हवरो दोगी हात हातांत घेवन रेगली आज लग्न तोटांत देव बरें करो मनस्ती रिटा पिंटो ह्या उतर प्रायरी बऱ्या रंगीन तळ्यान एक बरें पोत तुवें गायिल्लें आसा तुका अभिनंदन परबी पटयता आमी अशी एक कळवणी आसा कोण मंगळूर भायर सरतात सांगतात इतर प्रदेशा भायर सरतात तुमच्या वाहनांत जागो खाली असल्यार कोणा कडेन वाहन नात असल्यार इल्लेसो कुमोक करून तुमचे लागीं विनंती आसा जर तर कोणाचें वाहन खालीच आसा फाटी वेता आसतना आनी फ्लायटा तितकेशे मेळचे थोड्या कडेन वाहन नातल्यांक इल्लेशे घरा पावोवची म्हणजे तुम्ही वेच्या रुटार पावोवची इल्लीशी वेवस्था मंडळ आमी माया मोगान करया सबार सणाडे वाहन नांत म्हणली खबर हांगासर आयिल्ली आसा आनी हांगासर आमच्या नव्या सैऱ्यांचें जवान सालां हकले केल्या कुटुंबाची नवी सैरी आमाटवांत आसात सांगता आमचो नवरो बाब आसा पास्कोनी पास्किणी आमचे मदें आसात फ्लायट देखील मुखार येवचें तुवें आमच्या नव्या सैऱ्यांक आमी नाचपाक उठयत आसतना जवान जाल्ल्या सैऱ्या दैऱ्यांनी वाड्याघरांनी इश्ट मित्रांनी फिरगसघरांनी फ्रेंड्स वेल विशर्स रिलेटिव्स तुमी फुडें सरचे एका बगल्यान डीजे अनिल आसा अलॉंग विथ लोबो प्रो साउंड्स आनी एका बगल्यान जॉयस्टर बँड आसा दोनांच्या मेळापार ह्या मटवांत भरपूर नाच आमकां पळोवंक जाय ह्या मटवांत लगभग 40 मिनटां उरल्यान द फायनल 40 minutes टू गो डेलियाच्या कुटुंबाची आयवीच्या कुटुंबाची नवी सैरी येस सांगत जवान जाल्ली सैरीन दैरी कुटुंबाची फ्रेंड्स वेल विशर्स वाड्याघरां सैरीन दैरी तुमी फुडें सरचे हांगासर ह्या मटवान दिलो नाच नाचच्याक सांगात दिवचो
सुंदर बाबा संकची येता सोलताना ते माडी कशे हातांनी दलता आजकाल आमचो दुपीत बाबा मोग चलवता योरे तू योरे मोगा तू गोपाल माझ्या अशें म्हणून सदांच पळयता मोगले तुजे देखून बसून खोबरे तुजे केसरे बसून म्हज्या घरां भाकऱ्यो लाटयता योरे तू योरे मोगा बरोबर तू गोपाल माझ्या अशें म्हणून सदांच पळयता मोगले तुजे देखून बसून खोबरे तुजे केसरे बसून म्हज्या घरां भाकऱ्यो लाटयता वर्साच्या पार्टी दिसा पयले पावटी तूं भेटले म्हाका पिसवा लोंगो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीर देवान रचला तुका डॉली म्हज्या डॉली गाडीच म्हजी सगळ्या तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली डॉली म्हज्या डॉली गाडीच म्हजी सगळ्या तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली दर्या कुशीन फूट करून बोसरे तांडेला सांजे वेळा सूर्य पुढे तामसो जाला कारवी सगळे सांगाता मेळून रांपणी उडीला इशिल्यान पळयताना चंद्र मुदेला ते कितली वाजवता गोडांना बसून तुमकी पळयता वा वा तो ताळो रचयता नारी वडे डान्स सोबयता हॅलो मोगाच्यानो निमाणी 25 मिनिटां तुमच्या खातीर उरल्यात डीजे अनिल आमचे संगे आसा तशेंच जॉय स्टार बँड आमचे संगे आसा निमाणी 25 मिनिट आमच्या खातीर आसा देखून सैऱ्यांनी बरें म्हण करचें वावूकास गळसुसोय न्हवऱ्याची आशा आयचे दीस आमी सफळ करची नाचपाक सैऱ्यांनी दायकत फुडें येवचें देव बरें करूं आणि माझा ओरीच्या पिलाला सेड मांडिनाका आणि माझा ओरीच्या पिलाला सेड मांडिनाका उंदीर मामा आयलो आणि पाची पोना लिपलो उंदीर मामा आयलो आणि पाची पोना लिपलो आणि माझा ओरीच्या पिलाला ताका एका कसा खायलो आणि माझा ओरीच्या पिलाला ताका एका कसा खायलो या या माया या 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 केदना गो केदना तुंगा येतेले उसक्यान तुझ्या काळीज मध्ये सुकून गो गेले केदना गो केदना तुंगा येतेले उसक्यान तुझ्या काळीज मध्ये सुकून गो गेले मोगा तू ये आणि बापान म्हाका घे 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 तू आवडतो आमचे गोंयकाराचे आख्या संवसाराक ना दुसरे मेळपाचे मायाच्या म्हयने मेरेन ट्युरिस्टाचे संवसाराक आसता ना गोवा शाराचे मायाच्या म्हयने मेरेन ट्युरिस्टाचे संवसाराक आसता ना गोवा
नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया मेरे इशारे पे दिन दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया सारी दुनिया में एक ही फेमस है मुंबई हो या
चेडूव भितर चेडू जुवान बामणागारांचे आंगली बसून बांधून दिता लोणचे तोरांचे रातच्या बारार बोंडी मारून मोटार कारांचे राजा पहिले भुरग्या जाला नशीब घरांचे चेडूवा भितर चेडू जुवान बामणागारांचे अंगडी बसून बांधून दिता लोणचे तोरांचे रातच्या बारार बोंडी मारून मोटार करांचेर काजरा पयले भुरग्या जाला नशीब घरांचे दिमक दिता नांगो बाई लांबडी जुवाना बाई तुका नवरे पावाना काजारिनी औकारिनी सांगोंक मेवाना जायते सले आयले गेले कोणी रवाना दिमक दिता नांगो बाये लांबडी जुवाना बाई तुका नवरे पावाना काजारिनी औकारिनी सांगोंक मेवाना जायते सले आयले गेले कोणी रवाना जुवानान पैसे केले सोरो विकून गावचे सगळे बेबदे जाले ताका लागून आपकाऱ्यांचे आयले जाल्यार कांट्री सोदून जुवान तांकां साकणे दिता दोळे मोडून जुवानान पैसे केले सोरो विकून गावचे सगळे बेबदे जाले ताका लागून आपकाऱ्यांचे आयले जाल्यार कांट्री सोदून जुवान तांकां साकणे दिता दोळे मोडून दिमक दिता नांग बाई लांबडी जुवाना बाई तुका नवरे पावाना काजारिनी औकारिनी सांगोंक मेवाना जायते सले आयले गेले कोणी रवाना दिमक दिता नांग बाये लांबडी जुवाना बाई तुका नवरे पावाना काजारिनी औकारिनी सांगोंक मेवाना जायते सले आयले गेले कोणी रवाना वर्सां आतां जाली 30 दिसता म्हातारी फॅशना करून भोंवता चली घेवन कुंपारी वाटेर येता भरून वांगटी उदारी पावस चोरून काजार म्हणून गावार कोबारी दिमक दिता नांग बाई लांबडी जुवाना बाई तुका नवरे पावाना काजारिनी औकारिनी सांगोंक मेवाना जायते सले आयले गेले कोणी रवाना दिमक दिता नांग बाये लांबडी जुवाना बाई तुका नवरे पावाना काजारिनी औकारिनी सांगोंक मेवाना जायते सले आयले गेले कोणी रवाना नेसन देखताना ते आईच्या सलियाचे आंगार येता कुलकुलो सांगून फायदो ना अर्धी कोरी नेसन चेडवा वाटेर येताना चिंता मोती तेमको दुसरे ना नेसन देखताना ते आईच्या सलियाचे आंगार सरता कुलकुलो सांगून फायदो ना अर्धी कोरी नेसन चेडवा वाटेर येताना चिंता मोती तेमकोन दुसरे ना शेजारच्या ते जुडी ताचे नेसन इले गोडी येता मिसा दोंपरा वयर नेसन मायक्रोमिडी ते फुडल्यान दिमी मोडी मनसले सकड रडी आणि आजी जळता ती काळजाची उडी शेजारच्या ते जुडी ताचे नेसन इले गोडी येता मिसा दोंपरा वयर नेसन मायक्रोमिडी ते फुडल्यान दिमी मोडी मनसले सकड रडी आणि स्वतःची सडता ती काळजाची उडी नेसन देखताना ती आईच्या चलयांचे आंगार सरता कुलकुलो सांगून फायदो ना अर्धी कोरी नेसन चेडवा वाटेर चलताना चिंता मोती तेमकोन दुसरे ना स्ट्रेच जीन्स पॅन्ट आणि स्किन टाईट टॉपर बोंबली दाखवून कुले आलो चलता ती रस्त्यार ओ फॅशन सोहो अवतार किते उलट करता संसार आणि सैतानान अर्थ में सरल्यात फुंक्याक साबार
स्ट्रेच जीन्स पॅन्टर आणि स्किन टाईट टॉपर ओरले दाखवून कुले आलो न चलता ती रस्त्यार ओ फॅशन असो हो अवतार कि ते उलट करतात देवसार आणि देवसारान अत मेसरलात फुंक्याक साबार नेसान देखताना ते आईच्या चलयांचे आंगार सरता कुलकुलो सांगून फायदो ना अर्धी कोरी नेसन चेडवा वाटेर येताना चिंता मोती तेमकोण दुसरे ना चिंता मोती येमकोण दुसरे ना वर्षाच्या पाटे दिसा पहिले पावटी तो भेटले माका विश्वा लोंगो बाय पळव तुका मुझे खातीर देऊन हसला तुका नव्या वर्षाच्या पाटे दिसा पहिले पावटी तो भेटले माका विश्वा लोंगो बाय पळव तुका मुझे खातीर देऊन हसला तुका Darling
लागून जाला हांव जॉली डॉली म्हज्या डॉली काळीज तुजे सोरलें तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुका लागून जाला हांव जॉली तुझे केस पाये पेंगडा पर्यंत धरता वाऱ्यार उगोन म्हज्या मनाक वादळ उठयता